आपले मुखेलमंत्री आणि आतांचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिन, आदले मंत्री बाब अलेक्स सिक्वेरा, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे सगळे वावुरपी, डिस्ट्रिक्टाचे वावुरपी, डिस्ट्रिक्टाचे अध्यक्ष, ब्लॉक प्रेसिडेंट्स आणि ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर पोटतिडकीन एकट्या आयिल्ल्या म्हज्या गोंयकारांनो, आज ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर पोटतिडकीन लोक एकट्या आयल्यात। हाचे कारण आज गोंयकारांचो फुडार काळखांत आसा, फुडें कितें तरी अरिश्ट जावपाचें आसा हें आज आमकां दिसता आनी म्हणून आज इतल्या व्हड संख्येन गोंयकार ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर एकटे आयल्यात। आनी आज आमी हांगा रावन सोपूत घेवया की जी चळवळ आज आमी सुरू केल्या गोंयच्या लोकां खातीर, गोंयच्या तरणाट्यां खातीर, आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर जी चळवळ आज सुरू जाल्या ह्या सरकारा विरुद्ध, ती आमी बंद उडोवची ना, सदांच ती आमी चालू दवरतले आमकां जैत मेळसर। आनी जेन्ना जेन्ना ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर असो कितें निर्णय जाला तेन्ना त्या लोकांक जैत मेळ्ळा हें इतिहास आमकां सांगता। ह्याच ऐतिहासीक मैदानाचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहियान स्वातंत्र्याची चळवळ सुरू केली, निमणें पर्व, आनी ती चळवळ तशीच चालू उरली आनी 1961 वर्सा गोंयकारांक जैत मेळ्ळें। हातूंतय ह्या चळवळीक गोंयकारांचें जैत हें निश्चित आसा, हातूंत म्हाका इल्लोय दुबाव ना। कोळशाच्या प्रदुशणाचो हो प्रश्न घेवन फाटलीं 20 वर्सां वास्कोच्या लोकांनी निदर्शनां केलीं, चळवळी उबारल्यो, पूण MPTचे जे कोण लोक आसात किंवा हे जे सरकार आसा त्या सरकारान तांकां दाद दिली ना। 20 वर्सां पयलीं हो प्रश्न फक्त वास्को पुरतो मर्यादीत आशिल्लो। आज हो प्रश्न वास्कोचोच उरूं ना, हातूंत फक्त वास्कोच्या लोकांचें भविश्य काळखांत आसा अशें न्हय। हो प्रश्न संबंद गोंयकारांचो जावन आसा, गोंयच्या फुडाराचो जावन आसा, आनी देखून दर एका गोंयकारान ह्या चळवळींत वांटेकार जावन ही चळवळ जैतवंत करपाची गरज आसा। आज रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंगचें काम ते ताकतिकेन करपाक सोदतात। म्हाका दिसता हांगा एक रेल्वे आसा, पॅसेंजर ट्रेन चलतात, गुड्स ट्रेन चलतात, सगळें कितें बरें बेसपणान सगळें चल्लां, आनी तरी आसतना आनीक एक ट्रॅक घालपाची गरज कितें? तर कोळशाची वाहतूक दोळ्या मुखार दवरूनच म्हाका दिसता हे डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदतात आनी एक ट्रॅक थंय घालपाक सोदतात। हातूंत गोंयकारांचो फायदो कांयच ना, गोंयचो फायदो कांयच ना। म्हाका दिसता ही गोंयकारांची फसवणूक जावन आसा, गोंयकारांक ते फटोवपाक सोदतात। आनी जो कोळसो गोंयांत येता तो कमी येता, कितलो येता आमकां खबर ना, पूण जो कितें कोळसो गोंयांत इम्पोर्ट जाता तातूंतलो कितलो कोळसो गोंयकार यूज करतात किंवा गोंयांत ताचो उपयोग जाता। म्हाका दिसता जो कोळसो गोंयांत इम्पोर्ट जाता तातूंतलो फक्त 1% 1% कोळसो हांगा गोंयच्या ह्या आमचे ज्यो फॅक्टरी आसात त्या फॅक्टरींनी ताजो उपयोग जाता। जर गोंयांत ताची कांयच गरज ना जाल्यार हो कोळसो गोंयांत हाडपाची गरजूच कितें? हो कोळसो हांगाच्यान आमच्या दुसऱ्या राज्यांत वता आनी थंय ताजो उपयोग आसा। जर तांकां कोळशाची गरज आसा जाल्यार तांणी हो कोळसो डायरेक्ट त्या राज्यान इम्पोर्ट करचो, थंय व्हरचो। तो गोंयांत हाडून थंय व्हरपाची गरज कितें? तातूंत कोणाचो तरी स्वार्थ आसा, कोणाचो तरी स्वार्थ आसा।
आनी त्या स्वार्थाक लागून हो कोळसो ते गोंयांत इम्पोर्ट करतात आनी गोंयच्यान ते रेल्वेन आनी हेर मार्गान ते कर्नाटकांत व्हरपाक सोदतात. आज तुमी वास्को वचून पळयात, वास्को अशी एक पासय मारात, थंय वेगळी वेगळी दुयेंसां पातळिल्लीं तुमकां दिश्टी पडटलीं. चड करून जाणटे ल्हान भुरगीं हांकां ब्रिथींग रिलेटेड डिसिजीस जावपाक लागल्या, तांकां स्वासोस्वास घेवपाक त्रास जावपाक लागला. ही एक दुख्खाची गजाल. तांचे कडेन पयशे आसात ते हॉस्पिटलांनी वचून बरें जातले, पण सामान्य मनीस, एक गरीब मनीस, तो कितें करतलो? ह्या दुयेंसा लागून तो मरता. म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना वास्कोच्या लोकांनी ह्या कोळशाच्या प्रदुशणा आड आंदोलन उबारला, निदर्शनां केल्यात, पेटिशन दिला एमपीटी सदांच ताका उत्तर दिता की प्रदर्शन नियंत्रणांत आसा, भिवपाची कांयच गरज ना. म्हाका दिसता गोंयांत सगळेच कितें नियंत्रणांत आसा. हें सरकारी नियंत्रणांत आसा, ह्या देशाची लोकशाय मोदीच्या नियंत्रणांत आसा. आनी देखून आज हें सरकार, गोंयचें सरकार मोदीच्या नियंत्रणा खाल वावर करतात आनी आमकां सांगता भिवपाची कांयच गरज ना. मंगळा भावानो आनी भयणीनो, हो जो कोळसो जो हांगा येता, पावसान इतली ताजें प्रदूशण इल्लें कमी आसता पावसाक लागून, पूण ऑक्टोबराचो म्हयनो लागलो की कोळशाची धूल सगळ्या वास्कोच्या लोकांच्या पोटांत वता, नाकात वता, ते दुयेंत पडटात. तुमी जर पळयली जायत जाल्यार आनी कांय तेंपान हांगा जर हो कोळसो असोच येवपाक लागलो आनी हांगच्यान जर भायर वचपाक लागलो आनी डबल ट्रेकिंग जालें, आज जितलो कोळसो गोंयांत येता ताजे परस कितलेशेच चड पटीन कोळसो गोंयांत आयात जातलो, इम्पोर्ट जातलो आनी तो गोंयच्यान दुसऱ्या राज्यांत वतलो. आनी हांगा हें गोंय काळें किट्ट जातलें. आनी म्हाका दिसता लुईजीन फालेरान एक फावटी एसेंब्लीक एक तेन्नाचे मुखेलमंत्र्याक देख दिल्ली की एक धवें मांजर जर वास्को व्हरून सोडली जाय सकाळी फुडें आनी सांजचें वचून तर तो परत त्या मांजराक हाडली जाय जाल्लें तुमकां एसेंब्ली सांगिल्लें हातूंत म्हाका उडास जाता. तेंच आमचें जावपाचें आसा. जे कोण गोरे आसा ते काळे जावपाचे आसा. भावनो, आमची कात काळी जावपाची आसा, आमचे भितर विकार जावपाचो आसा. आतां विकारान आमी सगळे मरपाचे आसा. म्हूण देखून आमकां हें डबल ट्रेकिंग नाका. डबल ट्रेकिंग हे गोंयकारांच्या फायद्याचें न्ही, गोंयच्या फायद्याचें न्ही. कोणी तरी जिंदाल आनी अदानी हे व्हडले जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसात तांच्या फायद्या खातीर हें डबल ट्रेकिंग करपाक लायलां. म्हाका दिसता आमच्या आरोग्याचेर जातलो तसो पर्यटनाचेरय जातलो, टुरिजमाचेर जातलो. आज सबंद देशांतले लोक, सबंद जगांतले लोक गोंयांत येतात ते कित्याक? कोळसो पळोवपाक. ते येतात हांगासरलो निसर्ग पळोवपाक, हांगासरली पांचवी चार आमची रानां पळोवपाक. आनी ते जर एक फावटी गोंयांत आयले जायत, दिल्लीचो गौरव आयलो, तो परत वतना ताची कात काळी जाल्ली तुमकां दिश्टी पडटली. आनी तो दुसरे फावट तो दिल्लीचो गौरव मनीस काळो जावपाक ह्या गोंयांत केन्नाच येवपा ना. इतलें प्रदूशण जावपाचें आसा. आनी देखून आमी मागता त्या सरकारा कडेन, जर तुमी लोकशाही मानतात, लोक जे कितें सांगतात तांचे कडेन वार्तालाप करात, तांचे उलयात, तांकां समजून घेयात. आनी तुमी जर हें आयकून घेतलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितपणे तुमकांय पडटलें की हो जो डबल ट्रेकिंग जो आसा हो गोंयच्या हिताचो न्ही. तो ट्रकाचें काम जें आसा, रेल्वेचें काम जें आसा तें आमी बंद करपाक केंद्र सरकाराक सांगूं जाय. चड वेळ घेना. तुमी सगळ्यांनी म्हजी 2 उतरां आयकली. ह्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. देव बरें जावं. हे आसले MK शेख. मुखार आपयता गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्यो महिला अध्यक्षा ॲडव्होकेट प्रतिमा कोतेलो.
उलोवप्यांनी एक उगडास धरचो की फक्त 5 मिनटां भितर आपणाचे गोंया बद्दल आनी ह्या मुवमेंटा बद्दल 5 मिनटांनी आपणाचे विचार मांडचे. हांगा हजीर आशिल्ले आमचे मानेस्त, आमचे पक्षाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन दॅट इज दिगंबर बाब, आमचे पक्षाचे PCC प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, आमचे खासदार साऊथ गोंयचे बाब सार्दीन, आमचे रिस्पेक्टेड MLAs बाब लुईजिन फालेरो आणि बाकी सगळे मानेस्त PCC ऑफिस बेरर्स साऊथ, सगळे काँग्रेस लवर्स आणि कार्यकर्त्यांनी माझो प्रतिमा दिवचो माई मोगाचो योगार. जायते स्पीकर आसा हाजेर उलोवपाक, म्हणून हांव 2 ते 3 मिनटां उलोवपाक सोदतां. आमी जे हांगा हाजीर आसा ते सगळे आयज हांगा हाजीर आसा ते कित्याक हाजीर आसा, कित्याक तांकां खंय तरी पटला दॅट से नो टू कोल, दॅट आवर मेन गोल इज टू से नो टू कोल. आयज कितेंय जालें जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा, तुमी ल्हान आसता साकून आतां देखून तुमकां खबर आसतली, इफ वी डोंट वॉन्ट समथींग, वी डोंट लायक समथींग, वी ओपोज, आनी दॅट इज आर रायट. नाका म्हणपाक आमकां अधिकार आसा. जेन्ना जेन्ना कितें बरें आसा ताका कोण ना म्हणपाक ना, पूण जेन्ना कितें तरी रॉंग आसा, कितें वायट आसा, ते प्रत्येक मनशाक एक नागरीक गोंयकार म्हणून एवरी ह्युमन बींग हॅज गॉट द रायट टू से नो, अँड दॅट इज वॉट टुडे गोवन्स आर डुईंग. आमकां गोंयान कोळसो नाका आनी आमकां गोंयान कोळसो बाब MK शेखान सांगिल्लें, कोल खरेंच आमकां कांयच फायद्याचो ना. गोंयकारांक म्हणटा तो कांयच फायद्याचो ना कोल. बरें आमचो कितें फायदो जाता, गोंयांक कितें फायदो जाता, गोंयकारांक कितें फायदो जाल्यार आमी चिंतपाक जातालें. तुमकां फक्त आमच्या स्टेटीक कोल हाडून दुसऱ्या स्टेटीक लागून, पूण कित्याक सरकार कित्याक बेड्या भशेन करपाक लागला? कित्याक तुमकां फायदो आसा म्हणून? प्रमोद सावंत इज आन्सरेबल. कोणे तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आनी सांगपाक जाय. आज जे आमदार आसा ते, आमचे मंत्री आसा ते BJPचे, तो निलेश काब्राल, हांव ताजी इंटरव्यू पळयतालें वदोळके बरोबर, जो एनवायरमेंटल मिनिस्टर आसा तो, ते ताका विचारता, सर डोंट यू थिंक गोंयकार त्या दीस राती इतले हजरांनी थंय प्रोटेस्ट करपाक गेले, आख्खे रात जागरण केली, डोंट यू थिंक इट्स गोना डिस्ट्रॉय गोवा, डिस्ट्रक्शन? ही से नो, स्ट्रेट नो. कित्याक नो? कित्याक निलेशाक बाबा खबर आसा ताका कितले कमिशन आनी ताका ताजे आयज आमदारी ओगी आसा. कोण एकलो तांचो मिनिस्टर ओ MLA आयज उलयना जाला, आनी हें आयज लोकांक कळपाचें गरजेचें आसा. आनी तुमी कोल हाडटले? आमी कोविडांत किट्स दिवपाक भोंवतालीं, बायलांचे मेन्स्ट्रुअल किट्स दिवपाक भोंवतालीं, तेन्ना हांव म्हज्या टिमाक घेवन जे हांगा आसा हाजीर, आमी खरेंच वास्को गेलीं. आनी बाब MK शेखान म्हणल्यार तेजें हांव उदाहरण दितां. तुमी पयलां आसतलें महिला काँग्रेस सदांच धवी घालून भोंवता, सदांच वायट. आमी भोंवली ते खारी वाड्यार भोंवली आनी खंय भोंवली, आनी गाडयेंत बसता म्हणल्यार आमी आमचे कुर्ताच काळे जाल्ले आनी फकाणांनी खरी खबर ही. जेन्ना आमी प्रोटेस्ट करपाक गेल्लीं तेन्ना लोकांनी सांगलेलें आसा, आमकां लोकांनी किचनात व्हरून आमकां बायलांनी दाखयल्लें आसा की मॅडम पळयात म्हणून कोलाक लागून आमी पोल्युशन जाता म्हणून 2 वर्सां फाटीं आमी गेल्लीं तेन्ना आमी पळयलां स्वता लोकांचे किचनात धूळ, ताटाचेर धूळ, तांच्या हांड्याचेर धूळ, तांच्या बेडशिटाचेर धूळ, तांच्या बलकांचेर धूळ, आनी ते धुळेक लागून कितले तरी सिनियर सिटीजन्स लंग्साक न्ही प्रॉब्लम जावन, लंग्स डिजीज जावन आयज सफर जाल्यात आनी मेल्यात देखून. भुरग्यांक न्ही प्रॉब्लम जाल्ले आसात. सो हेजेर विचार करपाक जाय सरकारान की गोंयकारांक कांयच गरज ना कोलाची. तुमची कोलसां भरपा खातीर कित्याक तुमी आमचे जनरेशन, आमचे फ्युचर पिळगी, आमचे भुरगीं, आमची नातरांक तुमी हें करतात? अरे लोक गोंयांत नांव कितें आसा आयज? आयज लोक कशें म्हणटात स्विझर्लंड, मागीर लोक म्हणटात थायलंड, तशें लोक म्हणटात गोवा. गोंया कित्याक येतात? हे आमचे दर्या पळोवपाक, चर्चीस पळोवपाक, आमचे टेम्पल्स, आमचे सैमीक सुंदर गोंय जें आसा सिनीक ब्युटी पळोवपाक. तुमी कोल हाफ करून सारकें डिस्ट्रॉय करपाक सोदतात. आनी ताका लागून डबल ट्रेकिंगान कितें जातलें? सगळे घाटांतल्यान जे तुमी हाडटले तुमचे हे ट्रॅक्स करपाक सोदतले, पूण आमचे गोंयां आमचे सगळे रानां आसा ती, यू आर गोना डिस्ट्रॉय आवर नेचर, यू आर गोना डिस्ट्रॉय द एनिमल्स.
जनावरां आमचे रानां तुमी पिड्यार करपाक भायर सरल्या. आमचे फ्युचर जनरेशन्साक कितें इफेक्ट जावपा आसा. कितले तरी जनावरां मरतलीं. खंय तरी हांवें एक व्हिडिओ पळयतालो 59,000 समथींग ट्रीज सॅक्रिफायस करतली झाडां कडेन. तुमी वन महोत्सव करतात. सरकार हांगा एक सायडीन प्रमोद सावंत देर इज वन महोत्सव झाडां रोयता आनी हांगा डबल ट्रॅकिंगाक लागून तुमी 59,000 झाडांचेर बली दिवपा आसा. अरे भुरग्यांक न्ही तुमी EVS कित्याक शिकयतात. तुमी शिकपाक कित्याक लायतात. EVS म्हणटा तो एनवायरमेंटल स्टडीज म्हणटा तो फर्स्टाक स्टार्ट जाता. तो टील 10th द चायल्ड हेज टू स्टडी. एवरीवन हेज स्टडीड हू आर प्रेझेंट हियर. And what we study? How to protect our environment. And you all are here trying to destroy the environment at the cost of Goa and Goans. It's high time that सरकारान चिंतपाक जाय. तुमी फायदो गोंयकाराचो करना. आमकां खबर आसा तुमकां इंट्रस्ट तुमचे आसा कित्याक तुमकां कोट्यांनी आनी कोट्यांनी कमिशन मेळपा आसा. निलेश बाबाक सांगपाक सोदता बाबा तूं फुटल्या टर्मात उरपाना पूण ही आमची पिळगी आसा ती उरतली. ही भुरगीं आमची जनरेशन आसा ती आसतली. तुजें तूं पोटाचें तुज्या पिळगेचे फायद्याचें चिंतनाका कित्याक तुका खात्री आसतली की तूं परतून आनी येवपाना म्हणून. पूण चीत गोंयकारांचें चीत गोंयच्या भुरग्यांचें. सो से नो टू कॉल. हांव खरेंच हांवें करता कॉन्ग्रेच्युलेट करूंक सोदता आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब दिगंबर कामत, तशेंच आमचे GPCCचे प्रेसिडेंट बाब गिरीश, आमचे हाजीर आशिल्ले MLA बाब लुईझीन फालेरो, सार्दीन बाब आनी सगळे जे हांगा हाजीर आसा तांकां कॉन्ग्रेच्युलेट करूंक सोदता. कित्याक ते दीस आमचे लोक जेन्ना चांद्रार गेले तेन्ना आय हर्ड दॅट अरावंड 1,000 आमचे कार्यकर्ता तितूंत बायल्यो भुरगीं ते प्रेझेंट आशिल्ले आनी टील 5 o'clock 6 o'clock they were there and which was led by our leader of opposition Digambar Kamal. And here we are again here and this is just all Congress karyakartas but as Neez Goenkars who are present here because we believe, Congress party believes in protecting our environment, in protecting our nature. So please, our main goal will always be no coal. Let's fight and be together. Jai Hind. जय हिंद. देव बरें जावं. बाय प्रतिमा इश्टानो, आमी गोंय खातीर झगडोवपाक हांगा येयल्ले आसा. गोंय खातीर झुजपाक आमी हांगा येयल्ले आसा. आतां हो जो आमचो बॅनर आसा ह्या बॅनराचेर वयर आमी बरयलां ओन्ली गोल से नो टू कोल. हांव म्हणटलो ओन्ली गोल. तुमी सगळ्यांनी मोठ्या आवाजान म्हणपाचें से नो टू कोल. म्हणया वांगडा आमी म्हणया ओके. ओन्ली गोल. म्हाजो आवाज तुमच्या तुमी कितले जाण आसा? हांव मायक घेवन आसा. ओन्ली गोल से नो टू कोल. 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 आमका नाका डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. आमका नाका डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. आणि मातसो मोठ्यान आवाज जावंक जाय. आमका नाका डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. डबल ट्रॅकिंग आमका नाका. आता काळो कोळसो म्हणा. काळो कोळसो आमका नाका. काळो कोळसो आमका नाका. काळो कोळसो आमका नाका. देव बरें जावं. होच आवाज जर उरलो जाल्यार निश्चित जैत हे गोंयकारांचे आसतले. आमच्या मदीं हाजीर जाल्ले आसात आदले मुखेलमंत्री आदरणीय प्रताप सिंग रावजी राणे. मुखावेल्या उलोवपाक आपयता गोंयच्या युवकांचे प्रतिनिधित्व करपी गोंय प्रदेश युवा समितीचे अध्यक्ष अद्वोगाद वरद मांडोळकर. उपस्थित आयच्या सभेक काँग्रेस पक्षाचे सगळे फुडारी आणि जमलेले सगळ्या मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो, आज आमी ज्या ह्या पवित्र भुमीचेर
लोहिया मैदानाचेर जे उपस्थित आसा, ह्याच लोहिया मैदाना वयल्यान राम मनोहर लोहियान क्रांतीची ज्योत पेटयल्ली आनी तीच आज आमकां सगळ्या गोंयकारांक परत आज पेटोवपाची गरज आसा. आज सगळ्यांक खबर आसा गोंय सरकार आज गोंय काबार करपाक उठला. जावं ते डबल ट्रॅकिंग करून जावं गोंय कोल हब करपा दृश्टीन जावं एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शना बाबतींत जावं ती म्हादय विकपा बाबतींत जावं अनेक विशय असे आसा जेणे करून गोंय सरकारान म्हाका दिसता एक विडो उचलला की गोंय काबार करपाचें. पूण आमी गोंयकार समर्थ आसा की गोंय आमी विकपाक दिवचें ना. सरकारान जरी कितकोय प्रयत्न केलो गोंय विकपाचो, आमी सरकाराक हे गोंय विकपा दिवपा ना, गोंयाची नाशाडी करपा दिवपा ना. कित्याक आज जर पळयत आनी जें गोंयान कितें चल्लां तें सद्या जर पळयत जाल्यार आज गोंयकार आनी गोंय काबार जावपाच्या वाटेर आसा. आनी तेज्या पासून आमकां गोंय आज वाचोवपाची गरज आसा. कित्याक फुडली पिळगी जी आसा ही आमकां प्रश्न करतली की जेन्ना गोंय काबार जातालें तेन्ना त्या टायमार तुमी कितें केल्लें. त्या टायमार आमकां त्या पिळगेक उत्तर दिवपाक कितें तरी वाव आसपा जाय की बाबा खंय तरी आमी गोंय त्या टायमार सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केल्लो. आज गोंय सरकार डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता. कित्याक करपाक सोदता हें सरकार आज स्पश्टीकरण दिवपाक तयार ना. सरकार म्हणटा ट्रेन पॅसेंजर ट्रेनाक लागून करता, पूण सरकाराचो डाव आसा जो गोंयच्यान कोल्ड ट्रान्सपोर्ट करपाक सोदता कर्नाटकान. आज एक ट्रॅक जो आसा ह्याच ट्रॅका वयल्यान ज्यो ट्रेन्स ज्यो आमी धांवता त्यो पळयता ह्यो ह्या ट्रेन्सा खातीर एक ट्रॅक खूब जालो. पूण अशें आसतना पसून सरकार केंद्र सरकारा कडेन फितूर जावन आज डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता की गोंयान कोल्ड ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर. गोंय एक कोल हब करपाची आज सरकाराची तयारी आसा. आनी कोणाच्या फायद्या खातीर? गोंयकारांच्या फायद्या खातीर न्ही. सरकारान केंद्र सरकार जे मोदी सरकार आसा तेजे जे मोजके जे लोक आसा अदानी जावं जिंदाल जावं जे मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा हेंकां मदत करपा खातीर आनी गोंयाच्या जे एट द कॉस्ट ऑफ लायफ ऑफ गोवन गोंयाच्या गोंयकारांच्या जिवा कडेन खेळ करून हो सरकार गोंय तांकां विकपा उठला. म्हादय आमची कर्नाटका विकून उडयली. ह्याच पद्दतीन आज कोळशा खातीर गोंय आज काळो करपाचो आज सरकाराचो डाव आसा. हांव चड टायम घेना पूण हांव एकूच आव्हान करता सगळे गोंयकार भावांक हाजे उपस्थित आसा आनी खास करून युवकांक हांव आव्हान करता की आमी आज हांगा शपथ घेवया. एक वेळ आमी परत ही एक चळवळ उबारची पडटली आनी ह्या चळवळींतल्यान आमकां गोंय मुक्त करचें पडटलें. ह्या बीजेपीचे राजवटींतल्यान जी आज एक बीजेपी केंद्रान आनी गोंयान हो जो सरकार चलयता हो आज एक गोंयकारा खातीर एक हो शाप जावन आसा, देशा खातीर एक शाप जावन आसा. आनी ह्या बीजेपी सरकारा पासून आमकां मुक्त जावपाची गरज आसा. आनी एक शपथ घेवया की वेळ पडल्यार प्रत्येक मनशान हांगा जो उपस्थित आसा जो हांव क्रांतिकारी म्हणीन जे उपस्थित आसा तांकां एक वेळ तेंचे रगत दिवचें पडलें आता, गोंय रक्तान तांबडें करचें पडलें आता. पूण आमी शपथ घेवया की हे गोंय आमी कोळशान काळें करपाक दिवपा ना. हांव इतकेंच सांगिन आनी 2 शपथ देव बरें. हॅलो, हे असले वरद बांदोडकार. आयच्या ह्या बसकेक आमी कांय रेजोल्युशन घेतले. पयलें रेजोल्युशन तुमच्या मुखार मांडोवपाक आपयता मिशेल रिबेलो. Good evening. Resolution number 1. This meeting resolves to oppose the laying of railway double tracks from Vasco da Gama to Ospet, meant only to transport coal from Marbungas Port Trust to various industries situated in the neighboring Karnataka, Maharashtra and other states, causing serious health hazards to the people of Goa. Resolution number 2. This meeting resolves to oppose the expansion of national highways meant to establish
expressway solely for coal transportation, creating health hazards and also destroying the identity of Goa. We demand that government must explore the other alternatives available with them without destruction of environment, forest and wildlife. Resolution number 3. This meeting resolves to oppose the laying of power transmission line which will destroy the trees, biodiversity and environment. We demand that the government must explore the other alternatives available with them without destruction of environment, forest and wildlife. हांव जे रेजोल्युशन हांगा इंग्लिशीन वाचला तेचो कोंकणीन अणकार करून तुमकां सांगता. आयचे मिटिंगेन वास्को तो हॉस्पेट मेरेन मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट ते कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी ह्या राज्यांतल्या औद्योगीक कोळशाची येरादारी करपाक विरोध करपाचो थाराव एकमतान मानून घेतला. आयचे सभेक पर्यावरणाचो नाश करून राष्ट्रीय महामार्गाचे बांदकाम करपाच्या कामाक विरोध करपाचो थाराव घेता. आयचे सभेक पर्यावरणाचो नाश करून पावर ट्रान्समिशन लायन घालपाचो प्रकल्पाक विरोध करपाचो थाराव घेता. सरकारान हे प्रकल्पाक वेगळे पर्यायाचो विचार करचो अशी मागणी आयची सभा घेता. जेंकां हो ठराव मान्य आसा तांच्यांनी हात वयर करून हाका मान्यताय दिवची. सगळ्यांनी हात वयर करून मान्य केल्ले आसा की ह्या ठरावाक मान्यताय जाल्ली आसा. देव बरें जावं. मुखावयले उलोवपी शंकर पोलजी हे जावन आसा मोर्मुगांव वाठारांतले. मोर्मुगांव कोळशाचो प्रश्न वो ज्वलंत जावन आसा. ह्या कोळशाक लागून मोर्मुगांव रावपी लोक कशे त्रासान आसा हे सगळ्यांक खबर आसा आनी हे कशे त्रासान चड आसा हे थंयच्या लोकांक चड खबर आसा. एक्टिविस्ट अगेन्स्ट कोल ह्या बॅनरा खाला वावर करपी एक धडाडीचे कार्यकर्ते शंकर पोलजी आता तुमच्या मुखार आपणाचे विचार मांडपाक येतले. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. मास्क काडटा मातशें तें सांगून काडचें पडटा मागीर पुलीस धाडटा तांचे घरा कडेन अरेस्ट करपाक. सो प्रॉब्लम कितें सरकाराच्या अगेन्स्ट कांय उलोवंक जायना. ओके हांव हांगासर उपस्थित आसलेले सगळे मान्यवर आहा आनी बाकीचे आमचे लोक सगळे तांकां नमन करता. आनी म्हाजें नशीब लोहिया मैदानाचेर आयज उलोवंक मेळ्ळें. पूण म्हाका बरें कितें उलोवंक जाय आसलें ह्या पद्दतीन न्हू. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव चांदोर जे लोक आसलेले पळय राती कडेन तांकां देव बरें करून म्हणटा सगळ्यांक. कित्याक तुमी थंय आसलेले म्हणून जे डिसिजन आतां जालां पोस्टपोन जाला कॅन्सल जाला कितें तें खबर ना पूण तुमी सगळे थंय उपस्थित आसले म्हणून आमकां पॉझिटिव्ह न्यूज मेळ्ळी. हांव तुमकां मोर्मुगांवचे 2 गोश्टी सांगता. 2 मिनटां चड उलोवचो ना. उलोवपी खूब जाण आहा. आतां हे जे पिक्चर आहा न्हू फाटल्यान तुमकां दिसता तें ओन्ली कोल से नो टू कितें आमचें तें ओन्ली कोल से नो टू कोल. सॉरी हे एक पिक्चर कसलें पिक्चर अदानीन रिलीज केला हें आनी जिंदाल हे 2 हिरो ह्या पिक्चराचे आनी डायरेक्टर आमचो सरकार आनी बारीकसो सायड रोल प्ले करता आमचो बाब मिलिंद नायक UD मिनिस्टर मोर्मुगांवचो. तेंच्यांनी सगळें हें पिक्चर रिलीज केला आनी आमकां रस्त्यार हाडले. आयज ज्या पद्दतीन गोंयांत लोक बॉब मारता एजिटेशनां करता परिस्थिती अशी दिसूंक लागल्या की डेमोक्रेसी काबार जाल्या म्हणून. आयज अशी परिस्थिती येयल्या की उठ सूट वयता थंय डिक्टेटरशीप. 2 दीस कितें कोळशाचेर उलयलो अरेस्ट केलो 2 फावटी. निमीत कितें मास्क घालूंक नासलेले खंय. निमीत मास्क घालूंक नासलेले. आमी कितें म्हणटा आमी आमच्या हक्का खातीर झगडटा. कितें आमी हो कोळसो नाका म्हणटा. मोर्मुगांवची परिस्थिती गेली 20 वर्सां कितलेशे लोक आमचे मोर्मुगांवचे
वयर पावले देव जाणा. कितलेच लोकांक डिजीज जाल्यार, कॅन्सर म्हणनाका. म्हाजो बापूय स्वता कॅन्सरान मेला आनी हांव ब्लेम करता ह्या सरकाराक आनी ह्या सरकाराच्या हलगर्जीपणा खातीर आनी थंयसरल्या लोकल MLA. कित्याक आमी परत हांकां सांगून सवरून सुद्दां कोलाचेर हेंच्यांनी मात सुद्दां एक्शन घेवंक ना. ज्या पद्दतीन मुर्मुगांवान कोल हँडल जाता आयच्या डेटीन, अहें दिसता कितें सांग की मुर्मुगांवान फक्त मुर्मुगांवानूच क्लाउड्स असतात कशे काळे. तुमी केन्नाय मुर्मुगांव येवन पळया, ज्या पद्दतीन एमपीटीन मुर्मुगांवाची वाट लायल्या कितें ती पळयत जाल्यार अहें दिसता थंय माफिया डॅन जाल्लेलें आहा सारकें. अदानी आनी जिंडाल हे दोन अशे मनीस आहात थंयसर जेंच्यांनी सगळें आमचें मुर्मुगांव नसता नाबूद करून सोडलां. आमी ह्या सरकाराक विचारूंक सोदता, आमच्या मड्याचेर तुमकां पयशे करपाक जाय, क्लियर करा कितें आहा तें. आमी सरकाराक विचारूंक सोदता, तुमकां आमच्या मड्याचेर पयशे करपाक जाय. मड्याचेर पयशे करपाक जाय म्हणून कित्याक विचारता जाणा, जेन्ना हे कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन जाता हांगाच्यान बेळ्ळारी वयता ट्रक्स, तेन्ना ते ट्रका पोंदान कितले लोक मरता ते हांकां खबर आहा. कोल पोल्युशनान कितले लोक मरता ते खबर आहा. सरकार ईच अँड एवरी स्टेपाचेर फेल जाल्या आनी स्पेशली हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची डिसिजनां आहा आमच्या टुवर्ड्स गोवा टोटली फेल. हेंच्यांनी आमच्या गोंयान फक्त माफिया राज करपाचें ठरयलां हेंच्यांनी थ्रू दीस कोल. आतां हो अदानी कोण? हो अदानी नरेंद्र मोदीचो फ्रेंड आनी त्या एका लाडक्या फ्रेंडांक बिझनस दिवपाक आतां हे सरकार आख्ख्या गोंयच्या लोकांचो जीव घेवन उठला. डबल ट्रॅकिंग कितें कोंकण रेल्वे नाका आसली आमकां केन्नाच, तेन्नाय बॉब मारलेली आमी, पूण जबरदस्तीन तुमी हाडली. लोकांक फुलयले की ना गोंयकारांक हेचे बेनिफीट जातले, हें जातलें तें जातलें. कांय बेनिफीट जावंक ना. म्हाका दिसता हार्डली 10% गोवन ट्रॅव्हल करतात. आमी समर्थ आसलेले फ्लायटान ट्रॅव्हल करपाक, बसीन ट्रॅव्हल करपाक. कितें इतले व्हडले प्रोजेक्ट आमकां गरज नासलेली आनी स्पेशली आमच्या पर्यावरणाची नाशाडी करून आयज परत तुमी सेम करपाक उठले. मोलें जे डिस्ट्रक्शन चालू आहा कितें हे सरकाराचो आशिर्वाद. अरे म्हाका एक सांग, जेन्ना लाखांनी लोक रस्त्यार देंवता, लोक पिसो आहा, बेकार आहा लोक, आयज हे कोविड-19 सिच्युएशन परिस्थिती लोकांक नाका जाल्या. तुमी आतां कशे टायम काडून येयले आसतले तुमकां खबर, पूण कित्याक येयले गोंया वाचोवपाक. सो हांव सरकाराक सांगूंक सोदता, लोक बेकार ना, ही तुमची सगळी फालतूपणां पळोवपाक. आयज ज्या पद्दतीन मोले डिस्ट्रक्शन चालू आहा कितें आनी आमच्या वरद बाबान सांगलें म्हादई ज्या पद्दतीन डायवर्ट केल्या, तुमची तोंडां बंद मरे, तोंड उगडाना मरे तुमचें. आनी कोळशाचे तुमचे कितें प्रश्न विचारले तुमकां जाल्यार CM सांगता ना, कोळसो केन्नाच बंद जावचो ना. अरे बंद जावचो ना म्हणून तूं एकटो कोण रे बाबा आमकां सांगपाक? तूं एकटो कोण? तुका CM आमी केला गोंयकारांनी. आमची जेन्ना मत्ता पडले न्हू तुमकां तेन्ना तुमी MLA जाल्या थंयसर आनी आमच्या सपोर्टाचे तुमी मिनिस्टर जाल्या थंयसर. थंय तुमी दादागिरी करून तुमकां आमकां बसोवंक ना, आमी तुमकां बसोवंक ना थंयसर. ती जी भाशणां उलयतात न्हू आनी ती स्टेटमेंटां उलयतात न्हू तुमी, तोंड सांबाळून उलया. आमी गोंयकार, आमी हेच्या पयलींय फ्रिडम घेतलेले आनी आयज जे भायर आमी देंवले न्हू हे कोळशाचे फ्रिडम घेवपाक आनी ते घेवन रावतलेच आमी. हांव ह्या कोळशाचो निशेध करता आनी हांव जो मेरेन हो कोळसो गोंयान बंद जायना तो मेरेन गोंयान म्हाका खबर ना. गोंयान ज्या जाग्यार म्हाका आपयतले त्या जाग्यार हांव वयतलो, पूण मुर्मुगांवान हांव देंवसार कसो आसतलो उपथंयसर हो कोळशाचो निशेध करपाक. आनी हांव सरकाराच्या सगळ्या पॉलिसींचो निशेध करता. कित्याक हे जे पॉलिसीज आहा, रोड वायडनींग, डबल ट्रॅकिंग, मागीर आमचे रिवर डायवर्जन, हे आमचे नॅशनलायजेशन रिवर, हे सगळे जे पॉलिसी आहा सगळे रिलेटेड टू कोल. आनी हे सरकार जे बसलेले आहा हे सरकार अंधभक्तांचे सरकार. हांकां दिसना, हांकां दिसलेलें न्हू जाल्यार इतल्या लोकांचो आवाज आयकतले आसले, अशें लोकांक पिशे करून भोवचे नासलेले. हांव स्पेशली सांगूंक सोदता CMाक आनी आमच्या निलेश काब्रालाक आनी मिलिंद नायकाक, ह्या पिक्चराचो मेन विलन तुमी म्हणू नाका CM म्हणून, मेन विलन मिलिंद नायक. आयज हो मिलिंद नायक ज्या पद्दतीन दादागिरी करता कोर्टान, कितें डॉन कहो करून थेला, इज अ हप्ता एजंट लायक. हप्ता एजंट कित्याक म्हणटा जाणा, सांजचो म्हाका अरेस्ट केल्या उपकारता तुमी, तो थंयसर सगळे धंदे एकटे मिलिंद नायकाक कित्याक? ट्रान्सपोर्टेशन मिलिंद नायक, शिप चॅनलिंग मिलिंद नायक, रेल्वे रॅक कवरींग मिलिंद नायक, सगळे मिलिंद नायक. लेबर सप्लाय मिलिंद हेचे कडेन कॉन्ट्रॅक्टां मरे सगळीं. मागीर हेकाणी कितें म्हणपाचें? एक मनशाचें पोट भरपाक एक मनीस तुमी इतल्या लोकांचो जीव घेवंक शकना.
आयज जर ही परिस्थिती आमच्या गोंयांत येयल्या न्हू एकूण मनशा खातीर मिलिंद नायक कित्याक म्हणटा मिलिंद नायक जर हे निशेध करता मुर्मुगांवान 1 लाख लोक आहा 1 लाख लोक जर सकयल रस्त्यार देंवलो न्हू कोळसो फाल्यां बंद. सो हांव हे सरकारा कडेन मागता ही दादागिरी बंद करा आनी लोकांचे आयका. नाजाल्यार आयज जे हांगासर राम लोहियाच्या मैदानाचेर लोक उपस्थित आहा आयज 1000 आसतले फाल्यां 1 लाख जावपाक टायम लागचो ना. दीस इज अ वॉर्निंग. हांव म्हाजी इतले दोन उतरां उलोवन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें जावं. शंकरबाब. Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. आता तुमच्या मुखार येतात जयेश शेटगांवकर हे जावन आसा एक थोडो दिवपी एक्टिविस्ट. मागता 2 मिनटांनी तुमी तुमचे विचार मांडचे. ओके. हांव 2 मिनटांनीच सोंपयता कित्याक खूब जाण उलोवपाचे. 10 वर्सां पयलीं व्हरता की जेन्ना सड्यार MPD सारकी जेन्ना कंपनी चलताली जाल्यार आख्या गोंयच्या लोकांचें लक्ष त्या MPDन आपल्याक जॉब केन्ना मेळटलो काय म्हणून अशे लोक आशेन पळयताले. जाल्यार ही गोश्ट सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा. त्या MPDची परिस्थिती पळया आनी आयज ह्या गोंयची परिस्थिती पळया ती सेम जाल्लेली आसा. तशें करून हिंगा वास्कोच्यान सड्यार पर्यंत किंवा मडगांव पर्यंत ज्यो बसी येताले 10, 12, 13 बसी 4 सायडी 4 बसी सुट्टाल्यो. आयज एक बस सुद्दां सुटना. म्हटल्यार थंयसरले जे MPD लोकांचे एम्प्लॉयमेंट काबार केलां हें फक्त केलां ते कोळशा खातीरच जालां. जो अंडरस्टँड करा हेचें सिच्युएशन हांव तुका कित्याक कनेक्ट करता. जशी MPDची परिस्थिती जाला तशीच आयज गोंयकाराची परिस्थिती जाला. पयलीं MPD सोंपली आतां आमचे सडेकार आनी आतां गोंयकार सोंपतले. कशें सोंपतले तुका सांगता. कोळसो सगळ्यान पयलीं 4 लेन रोड्स जातात. तुमकां खरें सांगता आमकां सद्या 4 लेनाची गरज ना. आतां तेच रस्ते सारके सपाट केल्यार सगळे गाडयो सुशेगाद वयतात. पूण तरी आसतना 4 लेन रोड जातात. हे रोड कोणाच्या मोगान जातात खबर ना. पूण डेफिनेटली तेच्या सायडीक एक सर्वीस रोडूय जाता. 2 वर्सां किंवा फुडल्या 5 वर्सान हें अपेक्षीत आसा खंय तरी एक गव्हर्मेंट लेटर येतलें स्टेटींग दॅट लोकल शूड यूज ओनली सर्वीस रोड नॉट दी हायवेज. कित्याक लागून कारण आसतलें थिंगा कोण तरी ट्रका पोंदा चिड्डोन मेलो कोण तरी ट्रेलरा पोंदा चिड्डोन मेलो. म्हटल्यार ट्रान्सपोर्टेशन इतकें फास्ट कोळशाचें जातलें. दुसरी गोश्ट गो टू द ट्रेन. आमच्या हितूंतल्या लोकांतले भितर कितके लोक ट्रेनीन ट्रॅव्हल केले आसतले. म्हाका दिसना हार्डली कोणी ट्रॅव्हल करता आसतले. बॉम्बे तर आमचें वचप जायना. दिल्ली मडगांव आमी खंयच वयचे ना. सो हार्डली लोक ट्रॅव्हल करता आसतले. सो डेफिनेटली आमकां डबल ट्रॅकिंगाची तर गरजच ना. जांकां कोणाक गरज आसा तेणी येवन तरी हात वयर काडचे की आपल्याक हेची गरज आसा म्हणून. सो डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना. स्ट्रेट गो टू मोल्या प्लांट. मोल्या कडेन वयता झाडां कापतात. इट दे डिवायड तो फूल डोंगर जो आसा तो डिवायड इंटू 2 करतात. वॉट वील हॅपन एट द एंड रिजल्ट्स वील बी वॉट डिस्ट्रक्शन. ओनली डिस्ट्रक्शन इज नॉट अ डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट इज अ सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. खुबशे गोष्टी गोंयांत घडोवंक शकताले जावपाकूय जाय आसलेल्यो. ते सोडून आयज जो म्हाज्या सारको भुरगो जो केन्ना स्कुलाच्या गॅदरिंगार ह्या स्टेजीर चडोंक नासलो त्या मनशाक येदे व्हडल्या माचेर अजून उबो केला. म्हाका अशें एक कोणें बरें दिसता की हांव ह्या लोहिया मैदानाच्या हेच्या ग्रावंडाचेर उबो रावलो. पूण म्हाका लज दिसता ही गोंयकाराचेर परिस्थिती येवची न्हू. त्या गोंयकाराच्या भुरग्याक हिंगा परिस्थितीक अपोज करपाक हाडचो न्हू. वेरेन तेंचे ऑब्जेक्शन्स रेज केले तेचे जर कोणी एक्सेप्ट केले ते रायट केले जाल्यार बरें जातलें. पयलींची गोश्ट चांदोरचें सिच्युएशन. सगळे लोक रातचे थंय आसले. सकाळ फुडें इट वॉज CM's ड्युटी टू कम देर अँड अटेंड दोज पीपल. सगळ्यान पयलीं ही इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ गोवा. तेचें कारण आसलें की आपल्या गोंयांत जे लोक जे हिंगा आसल्यात लोक रातचे जागे आसात ते कित्याक जागे आसात. तेंचे प्रश्न कितें तेंचो प्रॉब्लम कितें हें तेणी जागे जावपाक जाय आसलेलें. हें तेणी विचारपाक जाय आसलेलें येवन. दॅट मिन्स दे आर नॉट इवन तांकां पडलेलेंच ना गोंयकाराचे. डेफिनेटली पडलेलें ना. आनी हांव तुमकां एक सांगता जे आयज हांवें 2-3 गोश्टीचे शॉर्ट फॉर्मान सांगल्या. हेका बरें व्हडलें एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाय. 2 वरां उलोवंक शकता हांव. पूण प्रॉब्लम कितें आहा अंडरस्टँड जाय द कॉज. हो कोळसो गोंयांत येतलो न्हू कोणाच्याच बऱ्याक पडचो ना. आयज जो तेणी म्हटलें न्हू तो आमदार कोण तरी बिझनस करता फुडल्या 10 वर्सान तेणी म्हाका दाखोवचें तेचे ट्रक ते पोपायेक बांदलेले आसतले. कित्याक जेन्ना दिल्लीचे लोक हिंगा येतले पळय ते वांगडा येतना ट्रेन घेवन येतले आनी ह्या आमदाराची कापासत ना ती ट्रेन घेवपाची. सो सगळो कोळसो ट्रेनीन वयतलो. सो दॅट इज द बेजीक आयडिया बिहायंड दीस डबल ट्रॅकिंग. ह्या गाडवांक आयज धंदो दिसता पूण फुडें तेंच्या पोटार पांय कशे पडटले ते फुडें कळटले. पूण हें आमकां गोंयकार वयर सरलो जाय. सो प्लीज हे मुवमेंट डोंट कन्सिडर इट इज अ पॉलिटिकल मुवमेंट. कन्सिडर इट इज अ गोंयकारा खातीर गोंया खातीर आमी उठल्यात. सो परत एकदां जावचें तें
गोंयांक फ्रिडम मेळ्ळें, सगळें मेळ्ळें, लोकांक जॉब मेळना, कारण खूब इश्यूज आसात. पूण तेच्या जो वर्स्ट इश्यू जो आसा न्हू, नाका आसलेल्या गोश्टी गोंयाचेर हाडून घालतात. डबल ट्रॅकिंग, कोल, खंयचे 6 लेन रोड आनी हे हेंच्या कडेन 3 किलोमिटरचे रोड सांबाळना, 6 लेन आनी कितें सांबाळटले. सो यू शूड अंडरस्टँड दॅट ऑल्सो. ते बायस जावंक जायना. खंय तरी तो फॉर्म करता, कोण तरी गव्हर्मेंट फॉर्म करता म्हणून आमचे धांवतात. आमचे धांवन गेले, पूण लास्टाक कितें, फुडल्या 6 म्हयन्यान कळटलें. खंय भायर पडले, रनआउट जाले ते. फुडल्या 6 वर्सांक मागीर रनआउट जावपाचे आसात. सो सगळें लिंक आसा. दीस इज लिंक. आनी हांव मागता तुमच्या कडेन, सर कोणी वाचोवपाक शकतात. हांव पॉलिटिशियनाक व्हडलें एक्सपेक्टेशन दवरना, पूण खरें जर कोणी पॉलिटिक्स एक्सेप्ट करता तेन्ना पॉलिटिक्स सोडून सारकें निवळ मनासून चिंता की ह्या कोळशाचो खरो गोंयांक फायदो आसा, ह्या डबल ट्रॅकिंगाचो जर खरो फायदो आसा जाल्यार त्या 10 लोकांचे उरलेले 40 आमदार कोण उरल्या पळय, हिंगा येवंक ना पळय, तांकां विचारा. तुमी येवन कित्याक सांगना आमकां जाय, पब्लीक मिटींग घेया, कित्याक जाय ते अंडरस्टँड करा, सांगा आमकां. सो सांगना. सो दॅट मिन्स तांकां सुद्दां खबर ना तेंच्या फुडल्या 10 वर्सांत कितें जावपाचें आसा तें. म्हाज्या सारको भुरगो येवन सांगता जाका कांय नॉलेज ना पॉलिटिक्सांतली, पूण हांव तुमकां सांगता इट इज एन ओनली अ डिजास्टर टू गोवा, नथींग एल्स. आनी हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. चड टेन्शन घेनाकात. देव बरें जावं. जयेश बाब. आनी आतां मुखावेलें रेजोल्युशन वाचपाक आपयता बाय सोनिया फेर्नांडीस. Resolution 4. This meeting resolves to continue to be the voice of the people to protect the identity of Goa and environment. This meeting unanimously resolves to continue its participation in all the protest, agitation to preserve the environment, forest and wildlife of the state. Resolution 5. This meeting resolves to oppose the plans to set up a coal hub in Goa, to stand up coal for meeting the requirement of coal-based industries in other states. आयची मिटींग ठराव मानून घेता की गोंयची अस्मिताय, पर्यावरण हाची जतनाय करपाक आमचो आवाज सदांच जागृत आसतलो. आयची ही जाहीर सभा गोंयचो कोळसो हब करपाच्या प्रयत्नाक विरोध करता. जेंकां मान्य आसा तांच्यांनी हात वयर उखलून मानून घेवचे. देव बरें जावं. मुखावेलो उलोवपी आपयता. ओन्ली गोल, से नो टू कोल. ओन्ली गोल, से नो टू कोल. ओन्ली गोल. गोंयचो एकवट ह्या संघटनेचो एक जाळवणदार. ज्या रातीक चांदोर गांवान रातभर लोक जागे रावले, त्या लोकां बरोबर सकाळची 5:45 वरां मेरेन आमच्या बरोबर आमकां साथ दिवपी गोंयचो एकवट ह्या संघटनेचो एक पदाधिकारी राजू काब्राल हांकां विनंती करता की तांच्यांनी 2 मिनटांनी आपणाचे विचार मांडचे. बाब राजू काब्राल. गुड इवनिंग ऑल एमिनंट लीडर्स ऑफ गोवा. आणि चड कोण तुमी सगळे उबे आहाय तेंकां तुजो नमस्कार आनी थँक्यू. तुमी येयल्या गोंयची पासत, तुमी येयल्या गोंयची पासत. आनी हांव सांगता तुमी आज घरा गेली म्हणटरी आनी सगळें खबर आहा एक कितें चलत तें, आनी सगळें खबर आहा एक कितें जावपा आहा तें. सगळे मुगे पलगी बाब मुगे फ्रेंडांनी सगळें उलयलें आनी थोडे प्रतिमांनी उलयलें. हांव फकत तुमकां सांगपाक शकता गोंया 18 लाख देंवचार भोंवता. 18 लाख द पॉप्युलेशन. 18 लाख. मुगे चेडो 15 वर्सांचो तोय देंवचार जाला. कित्याक हे देंवचारां भायर पडटा. चांद्रा तेदूस आमी रातभर झुजले आनी झुजल्यार तेजे आउटकम मेळ्ळे. पयर तेणी काम बंद केलें. म्हणून हो सरकार साहेबांनो आनी सगळ्या म्हज्या बाय भयणांनो भिले गे आमकां आनी अशेंच ते भितोले मुखार. ताका लागून डोंट स्टॉप द फायट. हांव चड कोण तुमकां एज्युकेट करपाना कितें आमचें आनी उलयतले. 18 जून 1946 हांगा एक दिवो पेटलोलो टू लिबरेट गोवा. आज हांव सांगता परत पेटोवया. आयकलो ना जायना रे उजो पेटोया भायर मारया हांकां. आयकले मरे साहेबांचो भायर मारया. थँक्यू तुमकां. वयताना सणा 2 आनी उतरां सांगता तुमकां.
पर 10,000 आहलोले हे पाट कितू येताले 20,000 हय 18 लाख मरे कितू येताले घरा वसा निच्यो घे कोण ते वस तुमचे राती कडेन न्हिदता आसतना फकत एक निच्यो घेवपाचो घरांतले एक मनशा भायर काडटली रस्त्यार हें तापोवपाक काडटली व्हेरी गुड भाव आसतले हिंगा उपस्थित आहात ते आमचे लिडर आमकां हेल्प करतले आतांनी गेले 4 पडाय गुजरात ओ बुड्ढा मोदी सरकार ये तुम्हारे मन की बात नहीं है ये गोवा की बात है दिस इज अबाउट गोवा तुम्हारी मन की बात तुम्हारे मन में रखो ये मन की बात गोवा में मत लाओ आई एम totally against the transportation of coal, the double tracking, against every other project, even the privatization of these beaches which is happening. And only Goans, the youth of Goa and the future of Goa can fight for this. Thank you so much for coming. Thank you everybody. देव बरें जावं 2013 वास्को वाठारांत मुर्मुगांव अगेन्स्ट कोल ह्या संस्थेचे घडणूक जाली रजिस्टर्ड बॉडी फॉर्म जाली आनी त्या वाठारांतले काँग्रेसचे लिडर इग्नीस गोंयकार संकल्प आमोणकर हांच्यांनी मुर्मुगांव अगेन्स्ट कोल ह्या बॉडीचे नेतृत्व केले ह्या कोळशा अगेन्स्ट जो कोळसो आयज आमी उग्र स्वरुपान गोंयकार उठल्या मुर्मुगांवचे लोक फाटली कितलींशींच वर्सां हाच्या आड झगडटा तातूंतलोच एक संकल्प आमोणकार तुमच्या मुखार मांडटलो आपणाचे विचार. आयज आमच्या मुखार बसलेले आमचे सगळे काँग्रेसीचे लिडर आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर तसेच आमचे CLPचे लिडर सर दिगंबर कामत तसेच आमचे नावेलीचे आमदार सर लुइजीन फलेरो आमचे गोंयचे साऊथ गोवाचे खासदार बाब सार्दिना तसेच आमचे आदले मुखेलमंत्री आताचे आमदार आमचे सिनियर काँग्रेस आमदार सर प्रताप सिंग राणे सर तसेच हांगा बाकीचे आमचे उपस्थित सगळे काँग्रेस ऑफिस बेरर फ्रंटल ऑर्गनायझेशन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट ऑफिस बेरर्स ब्लॉक प्रेसिडेंट्स आनी हांगा जमिल्ले आमचे सगळे गोंयकार आयज आमकां हांगा जमपाक फक्त एकूच कारण फक्त आयज गोंयकारांक जे कोला बाबतीन आनी जे डबल ट्रॅकिंगाक लागून जे त्रास जावपाचे आसा फुडले फ्युचराक तेच्या लागून आयज आमकां सगळ्यांक जागृत जावपाची गरज आसा आनी हेज्या लागून आमकां लढो लडपाची गरज आसा. आयज जे वास्कोकार स्पेशली आमचे मुर्मुगांवचे लोक आनी वास्कोकार कित्याक आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यान 4 कॉन्स्टिट्युन्सी येता बट ह्या 2 कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मुगांवान जे वास्कोकार आमी आसा जे आमकां जे चडांत चड जे इफेक्ट जाता कोलाचे ते म्हणटा ते हे लोकांक जाता. आयज हो कोल जेन्ना स्टार्ट जाल्लो 20 वर्सां पयलीं तेन्ना हो एक कारण घेवन स्टार्ट जाल्लो तेज्याक लागून तेन्ना गोंयान थोडीशी कंपनी आनी ती कंपनी थोडी स्टील मुर्मुगांव स्टील जी आमी कुर्तोरी वयताना त्या रोडाक आसा अपरांट आयर्न एंड स्टील प्लांट गोवा स्पॉन्ज सेजा गोवाचो पीक आयर्न अश्यो 6 कंपनी त्या टायमाचेर गोंयांत येयली आनी तेज्या लागून कोलाची गरज पडटा म्हणून तेन्ना 20 वर्सां पयलीं एन्युअली वर्साक फक्त 1 मिलियन मेट्रीक टनाचे हो कोल इम्पोर्ट जावपाक लागलो आनी ह्यो जेन्ना इम्पोर्ट जावपाक लागलो जाल्यार तो आमच्या मुर्मुगांवचेर बर्थ नंबर 10 म्हणटा थंयसर हांव तुमकां मुद्दाम फाटली थोडीशी गजाली सांगता खंयसून कोल स्टार्ट जालो तो तेन्ना बर्थ नंबर 10चेर जाले आनी तेन्ना आमचे सगळे गोंयकार भाव हो कोल हँडल करतालो आनी ह्या फॅक्टरींक हो कोल पावतालो. आयज चडांत चड ह्यो कंपनी सगळ्यो बंद जावन पडलेल्यो आसा. मुर्मुगांव स्टील बंद जाली अपरांट बंद जाली सगळ्यो कंपनी बंद जाल्लेल्यो आसा. आयज गोंयांत म्हणटा तो कोलाची गरज ना.
आयज जे बत नंबर 10 जे आमचे गोंयकार भाव जो कोल हँडल करतालो आयज तो बंद केल्लो आसा बत नंबर 10 गव्हर्मेंटान तेन्ना आमच्या गव्हर्मेंटान काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलेलो तेन्ना बत नंबर 10 जो कोसो हँडल जातालो तेन्ना तो स्टॉप केल्लो आसलेलो आनी जेन्ना तो स्टॉप केल्या उपरांत हीच एमपीटीन परत कोल स्टार्ट केलो बत नंबर 6 आनी 7 जिंदाला काडून तेच्या उपरांत तेंच्यांनी अडानी काडलो अडानीक स्टील हँडल करपाक कोल हँडल करपाक दिलो आनी आतां वेदांता कंपनी येयलेली आसा आतां हे एमपीटीन 3 जे आमचे माफिया आसा कोल माफिया म्हणटा आमी तांकां गोंयान एमपीटीन घुसलेले आसा ते म्हणटा ते अडानी तेजो सगळ्यांक चडांत चड शेअर आसा तेज्या उपरांत जिंदाल आनी तेज्या उपरांत जो आमचो आसा तो वेदांता येता आनी हेंकां जर कोणाचें ब्लेसिंग आसा जाल्यार फक्त हे बीजेपी गव्हर्मेंटाचे सेंट्रल आसून तांकां ब्लेसिंग आसा आनी गोंयच्या हे गव्हर्मेंटाचे ब्लेसिंग आसा आतांच ज्या प्रमाणे हांगा आमच्या खुबश्या भावांनी उलयले कित्याक आयज मुर्मगांव तालुक्यान आमची 4 कॉन्स्टिट्युन्सीन 4 आमदार बीजेपीचे आसा 4 आमदार बीजेपीचे आसा बट आयज पर्यंत ते आमदार थंयसरले भायर सरना हे कोलाक ऑब्जेक्ट करपाक लागून कित्याक सरना आमी तांकां खुबदां प्रश्न केलो कित्याक सद्या आतां गोंयान जे हिसपान आमच्या वास्कोकारान मुर्मगांव लोकांक जो कोल आमी इनेल करता आयज जी दुयेंसां आमकां वास्कोकारांक जावपाक लागला जे सगळ्यांक चडान लॉकडावनाचे पेशंट वाडले ते वास्कोन वाडले फक्त पोल्युशनाक लागून कित्याक वास्कोन जो पोल्युशन आसा तेच्या लागून चडांत चड आमचे कोविडाचे केसीस वास्कोन जाली हे कारण आसलेले कोलाक लागून आनी आयज आमी पळयता आमची धाकटी भुरगीं सुद्दां आसा आनी आमचे वडील जे आसा तांकां सुद्दां आयज जे दुयेंस जाता लंग्साचो प्रॉब्लम जाता हार्टाचो प्रॉब्लम जाता बाकीचो आस्थमाचो प्रॉब्लम आसा खुबशे जे लिंक आसा कित्याक आमी डेली उठून हो कोल खाता वास्कोकार मुर्मगांवकार लोक कोल खाता डेली सकाळ सांज रातचो डेली उठून खाता सो ही परिस्थिती जी आयज जाल्या आनी आयज जो इम्पोर्ट जाता कोल तो आयज कोल थंयसर आमच्या मुर्मगांवान 12 मिलियन मेट्रीक टन एन्युअली इम्पोर्ट जावपाक लागलेलो आसा 1 मिलियन टनांसून 12 मिलियनाचेर पावलेलो आसा आनी हो आसा तो आमचो पावर मिनिस्टर निलेश काब्राल म्हणटा कितें आमी तुमकां रिटर्न एश्युरन्स घेतले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून कितें बाबा 10 ते 12च्या वयर आमी हो कोल आनी वाडोवपाक दिवपाना म्हणून अरे तुमच्या असले फटिंगाचेर आमकां मात सुद्दां विश्वास ना कित्याक तुमी फक्त ही फोड मारपाक लागून आमकां सांगता जर तुमकां 10 ते 12 मिलियन टनाचे तुमी एश्युरन्स घेतले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून जाल्यार तुमकां डबल ट्रॅकिंग कित्याक जावं जर तुमी जर वाडोवपाचो ना कित्याक हे ट्रॅका वचून हो कोल वयता 10 ते 12 मिलियन टन एन्युअली जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाची कित्याक गरज आसा सो हो डबल ट्रॅकिंग फक्त करता फक्त हो कोल इम्पोर्ट वाडोवपाक आनी हे वाडोवन हो सगळो कर्नाटकान वयतलो हांव म्हणटा आमच्या गोंयकारांच्या जिवाचेर तुमी हो कोल तुमच्या कर्नाटकान व्हरतलो अरे कर्नाटकान तुमचे कितलेशे पोर्ट आसा मरे कारवार पोर्ट आसा मेंगलोराक पोर्ट आसा कितले 10 पोर्ट कर्नाटकान आसा तुमी तुमच्या पोर्टान व्हर थंयसर इम्पोर्ट करा तुमकां थंयसर गव्हर्मेंट परमिशन दिना इम्पोर्ट करपाक आनी म्हणून तुमी गोंयांतसून तुमी कोल व्हरपाक सोदता हांव हेजो निश्चेद करता आनी गव्हर्मेंटाक वॉर्न करता जशें हांगा सगळ्यांनी सांगलां आमी हो गोंयान कोळसो हाडपाक म्हणटा तो कसो दिवपाना आनी हेच्या फाटल्यान आमच्या मुर्मगांवान आतां एक व्हडलोसो थंयसर एक डाकू म्हणटा पळय हांव एक डाकू एक मोनोपोली तयार जाल्ली आसा जशी अडानी जिंदाल आनी आमचे वेदांता हे मोनोपोली करपाक लागलेले आसा तशें आमच्या एमपीटीन पोर्टान थंयचो स्थानीक जो आसा आमदार मिलिंद नायक जो जाली 15 वर्सां ते आमदार आसा 3 टर्म जालो तो जिखून येयला 2 टर्म तो मिनिस्टर आसलेलो पयलीं पावर मिनिस्टर आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा हो मनीस एमपीटीन आयज फूल मोनोपोली मुद्दाम सांगता हो मनीस आसा एक शब्द काडना एक उतार उलयना गपचूप थंय एमपीटीन आख्खो पोर्ट कॅप्चर केल्लो आसा आयज थंयसर जे प्रमाणे सांगला स्ट्युडिओरिंग लायसन लेबर लायसन ट्रक ट्रान्सपोर्टेशन लायसन जी आमची ट्रेनी वयता वॅगन्स वयता तेजी जी ताटपत्री घालता तेजो कॉन्ट्रॅक्ट बारीक जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा हो सगळो मिलिंद नायकाच्या नांवान आसा आनी तेज्या कंपनीच्या नांवान चलता आनी हांव तुमकां फोट मारना लोकांनो जे हांगा उपस्थित आसा हांव तुमकां मुद्दाम सांगता अंडर RTI एक्ट हांवें मागलेले म्हाज्या नांवान संकल्प आमोणकर मुर्मगांवा पोर्टा कडेन मागलेले बाबा थंयसर जो स्ट्युडोरिंग बिजनस करतात तेजें म्हाका नांव जाय म्हणून
आनी तेंच्यांनी म्हाका ते कॉलेजीचेर नांव दिलें. द प्रोप्रायटर ओनर ऑफ MN कन्स्ट्रक्शन रजिस्टर एज स्ट्यूडोरर इन MPT श्री मिलिंद सगूण नायक. हें नांव आमकां थंयसून तेंच्यांनी स्वता दिलेलें आसा MPT. तो एकटोच मनीस आसा जो स्ट्यूडोरींग थंयसर हँडल करता. तेजो ऑफिसाचो एड्रेस मागलो, तेज्या ऑफिसाचो एड्रेस दिलो, जे मिलिंदाचे ऑफिशियल ऑफिसाचो एड्रेस आसा. तेज्या उपरांत हांवें जे पेमेंट जे हे ट्रान्सपोर्टेशन केल्या उपरांत जे स्ट्यूडोरींग जाल्या उपरांत हो जो पेमेंट कोणाक वयता तेवूय ह्या नांवान वयता, MN कन्स्ट्रक्शनाच्या नांवान वयता, जेजो प्रोप्रायटर मिलिंद सगूण नायक आसा. हें हांव तुमकां सांगपाक सोदता. आनी तुमी जे ट्रक पळयता रस्त्याचेर जे कोल भरून भरून व्हरता, केन्ना पळयात ट्रकांचे नांवां आसतलीं, मयुरेश्वर म्हणून, मयुरेश्वर ट्रान्सपोर्ट म्हणून. हे जे ट्रक चलता पळय मुर्मागोवा टू कर्नाटका 300-250 ट्रक चलता. हे सगळे जो पात्रांव आसा, जो ओनर आसा हे ट्रान्सपोर्टाचो, तोवूय बाब मिलिंद नायक आसा. पण आयज ते मोनोपोली घेवन बसलेले आसा, तांकां लोकांचे पडलेले ना. आयज ते धंदो फक्त ते आपले स्वताचे आनी गव्हर्मेंट तांकां प्रोटेक्ट करता. आयज आमी पळयताले आमचे गोंयकार भाव ते कितलेसो धंदो करतालो. कोण बाबा ते लेबर कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो, कोण ते ताटपत्रीचो कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो. बाकीचे स्ट्यूडोरर कितलेशे आसलेले, सगळे आमचे मोठे मोठे स्ट्यूडोरर मुर्मागोवान वाचपा आसलेले सगळ्यांनी धंदो बंद केला. कित्याक येताना ते टोटल मोनोपोली केला, सगळ्यांक थंयसर भायर मारला. जितली कोलाची बोटी येता, आख्खी कोलाची बोटी, आयन ओराची बोटी फक्त हो मिलिंद नायक हँडल करता. तेज्या शिवाय थंयसर कोणूच पोटान काम करना. हें तुमकां सांगपाक हांव मुद्दाम रावला. कित्याक तेज्या फाटल्यान कित्याक आनी जर हांव कितें हांगा रॉंग उलयला जाल्यार हांव तेंचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक चॅलेंज करता. बाबा तूं तुज्या कलिगाक घे, जो तुजो मिनिस्टर आसा ताका घे आनी क्लियर कर म्हणून, तो धंदो करना काय ना म्हणून. तेणें क्लियर कट सांगचें, ओपनली येवचें. हांव ताका चॅलेंज करता, बाबा तुमी ते बिझनस करना काय ना म्हणून. आनी स्वताच्या ह्या बिझनसाक लागून जेन्ना लॉकडावनाच्या टायमार आमचे सगळे लिडर्सान आमी डिमांड केल्लो की वास्को लॉकडावन करचें म्हणून. जेन्ना फर्स्ट केसीस थंयसून स्टार्ट जाली वाडपाक, मुर्मागोवा वचून वास्कोसून जेन्ना आमी लॉकडावन मागलेले आनी फक्त हे लॉकडावन करूं नासले कित्याक फक्त MPT बंद पडटली म्हणून. आनी MPT चालू उरपाक लागून ह्या मिलिंद नायकाचो धंदो चालू उरपाक लागून तेंच्या लागून थंयसर लॉकडावन जावना. आनी तेज्या लागून आख्खी थंयसून केसीस आख्खी गोंयभर पसरली आमच्या वास्कोसून. सो हेच्या लागून जो जबाबदार आसा, रिस्पॉन्सिबल आसा, तो फक्त आमचो हो गोवा सरकार, गव्हर्मेंट जो आसा, प्रमोद सावंत तेजे कलीग आसा, हे रिस्पॉन्सिबल आसा. सो तुमकां सगळ्यां कडेन माझी 2 उतरां काबार करच्या पयलीं हात जोडून तुमचे कडेन सांगता कित्याक टायम येयलो आसा. आमी एज अ काँग्रेस पार्टी आमचो मुवमेंट आसतलोच, बट हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, उलो मारता. जशें आयज आमच्या पार्टीन, काँग्रेस पार्टीन उलो मारला आयज सगळ्यां कडेन. सोशल एक्टिविस्ट, बाकीचे जे आमचे हेच्या लागून NGOs हे कोलाक लागून जे ओपोज करता तांकां ह्या प्लॅटफॉर्माचेर या. आनी आमी मुद्दाम हो जो बॅनर दवरला, ओन्ली गोल, से नो टू टोल, से नो टू कोल, हेच्या लागून दवरला. कित्याक बाकीचो आमचो कसलो पार्टीचो बॅनर घालूं ना काय ना. कित्याक आमकां जावं कित्याक हो मुवमेंट आसा तो आमचो लोकांचो मुवमेंट जाल्लो जावं. आनी हेच्या लागून हांव तुमकां मागता, जशें केन्ना केन्ना हेजे इशू आसा कितें गव्हर्मेंटाचेर आमी विश्वास दवरूंक शकना. फाल्यां तेंच्यांनी सांगलेलें आसा आमकां दवल्ली कॅन्सल केलेलो आसा म्हणून, स्टॉप केलेलें आसा, कॅन्सल न्हू स्टॉप केलेलें आसा म्हणून, संडे काम जावपाना. बट आमकां मात सुद्दां विश्वास ना. आमचे काँग्रेसीचे हर एक कार्यकर्तो फाल्यां थंयसर उबो आसतलो, तेंचेर वॉच दवरपाक, बाबा काम जाता काय ना तें पळोवपाक लागून आमी सगळे जाण थंयसर हाजीर आसतले. हें सांगता तुमकां, तुमचे कडेन मागता, तुमीय फाल्यां थंय या. थंयसर मुद्दाम पळोवपाक बाबा हो गव्हर्मेंट आमचे कडेन फोटिंगपणां करता काय ना ती पळोवपाक आमी थंय या. सो सगळ्यांक परत तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, हात जोडून परत एकदा देव बरें जावं. संकल्प मुखार. आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका. ठराव मांडपाक आपयता बाय रॉयला फेर्नांडीस. सगळ्यांक देव बरी सांज आवडेता. आयचे 6th resolution. This meeting resolves to demand public hearing on all the 3 projects which are passing through Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park, causing mass destruction of biodiversity. 7th resolution. This meeting resolves to demand to immediately drop the FIRs filed against the 6 Goenkars with their names and unknown others for their participation in the people's protest held at the Heritage Village of Chandor on Monday, 2nd November 2020. आयची बसका पर्यावरणाचो नाश करपी प्रकल्पाचेर सरकारान जाहीर आनी सार्वजनीक सुनावणी घेवची
अशी मागणी करपाचो ठराव घेता। आयची सभा ज्या कार्यकर्त्यांच्या नांवा सयत आनी हेरांचेर घाल्ल्यो केसी फाटल्यान घेवच्यो अशी मागणी करता। सगळ्यांनी हात वयर करून हाका मान्यताय दिवची। आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका। मुखावेले उलोवपी साऊथ गोवाचे MP काँग्रेस पार्टीचे वरिष्ठ नेता शार्दील बाब हांचे कडेन विनंती करता की तांच्यांनी ह्या खिणाक आपणाचे विचार मांडचे। हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे काँग्रेसाचे अधिकारी आनी हांगा जमिल्ल्या म्हज्या इश्टांनो, उमेद भोगता सगळ्या लोकांक हिंगा पळोवपाक आनी सगळ्यांच्या मनांत एकच सोच ही तुमी चिंतून हिंगा आयिल्ले आसात की सरकाराक सांगपाक गोंयचें निसांटन करूं नाकाय। गोंयचें तुमी निसांटन करूंक जे मुखार आयिल्ले आसात। गोंयांत आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका, आमकां कोव नाका सांगून ते भशेन देखून तुमी हिंगा आयज हाजीर आयिल्ले आसात। तेन्ना हांव तुमकां परबी दिता पयले स्वातेर। पयर तुमी जेन्ना शांदोर तुमकां सगल्यांनी उलो मारलो आनी तुमी थिंगा हाजीर रावले दाखोवपाक की हें आमकां ओदरूस गोंयचेर आयलोले आमकां नाका पूण। आनी आयज तुमी हिंगा हाजीर आसा तेंच दाखोवपाक कित्याक हो सरकार तेची दिनान लोकांचेर। आमी डेमोक्रेसींत आसा, केंद्रांतूय तशेंच आमच्या पार्लमेंटान बील पास केलें। कसलें आमचें फार्मर्स कितलें आमी ओपोज केलें, कशेंच आयकूंक ना, ताबडतोब पास करून उडयलें। पार्लमेंटान कितें आसा, कितें ओपोज केल्ल्यार ते एक सिलेक्ट कमिटी आसता, थिंगा धाडटात, ताचो रिपोर्ट घेतात। हे आनी कोणाचें आयकपी न्ही, जाय म्हणचे जाय करून उडयलें। आमी थिंगा जायतें धरणां केलीं, आमी थिंगा पुरसांव काडलें, पूण कित्याक शिरीक पडूंक ना। आतां हेंच आमच्या गोंयांत सुरू जाल्लें आसा। हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां, सरकार कोण घडोवन दिता, वर्जा घडोवन दिता। सरकार लोकांक निवडून कोण दिता, हे जे आमचे लोक जे आसात ते। तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां चीफ मिनिस्टराक, जेन्ना गोंयचे जनता तुका सांगता आमकां हे प्रोजेक्ट नाका, हांव ह्या आमदारांक उलो मारता, बकून आमचे सावथाचे आसात ते। तुमी चीफ मिनिस्टराक कित्याक वॉर्निंग दिनात आनी सांगात हें गोंयचे व्हड्ड्या आयल्यान व्हरों नाका। सबंद लोक हे आमी प्रोटेस्ट करतात, कितले लोक मार्गार आयले, लोक न्हिदले, रातभर न्हिदले थिंगा। आनी तेंच आतां रेजोल्युशन जे पास केलां 6 जाणांचेर जो FIR जो केला तो फाटी घेवपाचो। कित्याक नाजाल्यार सरकार तुमी तोरी एक्ट कोन्नाय जाल्यार लोक सबंद क्रॅक बॉन्ड करचो पडटलो। तेन्ना हांव तुमकां जनतेक जे आयज तुमी हिंगा आयिल्ले आसा तुमकां उलो मारता, आमकां तुमी निवडून दिले आनी तुमकां जें चिंता तें आमी चिंता। आमी फकत गोंयांत कितें बरें जाता तें करपाक आमी तुमी आमकां मुखार धाडलेले आसा। तेन्ना गरज पडल्यार हांव तुमकां हिंगा एक विनंती करता, आमी तुमच्या मुखार आसतल्यात आनी म्हाका दुबाव ना, तुमी आमच्या बरोबर आसतल्यात हें बंद करतात। गोंयकार बांदो आनी भयणीनो, हो उमके पार्टीचो प्रोजेक्ट न्ही। आतां संकल्पान सांगले भशेन ह्यो सगल्यो वस्तू ज्यो करतात थोडे कॉर्पोरेट ज्यो आसात तांकां हेल्प करपाक हांव नांवां काडिना। तेन्ना हांव चीफ मिनिस्टराक आनीक एक सांगूंक सोदतां, तो आयज पर्यंतूय आमी सगळे हिंगा मास्क घालून आयिल्ले आसात।
तो इस्कॉलां सुरू करपाक कोत्ता। डिसेंबर कॉमर्स जावपर्यंत जेन्ना वता थंयसर देशांत अमेरिका कितलें चडलें, आमचे इंडियेक भारतांत आजून बंद जावंक ना, फ्रांसात कितलें चडलें, तेन्ना हांव मागतां की इस्कॉलां सुरू करूं नाकात। लोकांच्या भुरग्यांक हें कोवीड जावपाचें नाका। आंध्रांत सुरू केलें, दीस भितर 240 लोकांक कोवीड जालें भुरग्यांक। तेच भाशेन ह्यो सगल्यो वस्तू ज्यो आसात हांव म्हणटा कोवीड काबार जातरी सुरू करुया। गोंयची जनतेचे तुमी सेवा करात, जें लोकांक कितें बरें जाता तें करपाक तुमकां निवडून दिलें। MLAक आनीक एक फावट विनंती करता, गोड्या उगड्यात तुका हे लोकांक निवडून दिल्ले, तुमी तिगा गेल्यात पूण तुमी BJP जायनात। पळयात, तुमी BJPचो चड मोग वो आमच्या गोंयकारांचो गोंयचो मोग, तें तुमकडे हांव मागतां। आनी जाता तितले बेगीन हें जें करपाचें आसा तें बंद करात, लोकांक त्रास नाकात, कित्याक लोक कसोच उगो रावपाचो ना। तेन्ना हांव तुमकां मागतां, जायत जागे गोंयकारांचो जायत जागे गरज पडल्यार हो आखो ट्रॅक आनी तुमी जरूर आसतले हें म्हणून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी मना पासून चिंतून तुमी ह्या मुवमेंटाक बंद करपाक मुखार लायिल्ले आसा। देव बरें करूं। Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. पहिले ठराव मांडपाक हांव आपयता अभिजीत देसाय हांकां। सगळ्यांक तुमकां नमन। Resolution number 8. This meeting resolves to request the Congress Parliamentary Party to move an amendment in Parliament to exclude MPD from Major Port Authority Bill 2020, which gives absolute power to the port bypassing the state laws and local bodies. Resolution number 9. This meeting resolves to demand from the Ministry of Environment and Climate Change to conduct a cumulative environment impact assessment to assess the overall and collective impact and health on flora and fauna, the waterfalls at the Dudhsagar, and overall impact on tourism industry in Goa. Congress MPT Major Port Bill 2020 हांकां अमेंडमेंट मूव करपाचो ठराव मानून घेता। हे मिटीन मागणी करता मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज हांच्या कडेन की क्युम्युलेटिव्ह एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट करचो। सगळ्यांनी हात वयर उखलून ह्या ठरावाक मान्यताय दिवची। देव बरें जावं। आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, काळो कोळसो आमकां नाका। देव बरें जावं। आमच्या मदीं आयज उपस्थित आसा लोकां मदीं बसून काँग्रेस पार्टीचे आमदार बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स, जे लोकां मदीं फाटल्यान बसलेले आसा। इश्टानो, मुखावयले जे आमचे उलोवपी आसा तांकां आपयता गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आदरणीय लुईजीन बाब फालेरू। हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश, आमचे विरोधी पक्षाचे नेता बाब दिगंबर, आमचे वरिष्ठ लीडर आदले मुखेलमंत्री प्रताप सिंग रावजी राणे, आमचे कास्तार आनी आदले मुखेलमंत्री बाब सार्दिन्या, हांगा हाजीर आशिल्ले आदले मंत्री, आदले आमदार, आमचे मेंबर्स ऑफ द प्रेस, आमचे काँग्रेसाचे फुडारी, मोगाळ, पयनांदो आनी भावांदो।
हांव पयले सुवातेर नमस्कार करतां. हांगाचे सगळे इतले त्रास काडून कश्ट काडून हाजेर आहा तांकां. आनी तेच बरोबर नमस्कार करतां ह्या चळवळींत फाटले कितलेशे गोंयकार भाव आनी भयणो हे चळवळींत भाग घेतात, खुबशे कश्ट काडटात. कांयशे लोक हिंगा ना, पूण तांचोय उगडास करून तांकांय नमस्कार करता. इंग्लिशीन एक म्हणणी आहा, when Rome was burning, Emperor Nero was playing his fiddle. आज गोंयांत आनी आख्या देशांत जेन्ना उजो पेटलेलो आहा, आमच्या देशाचो आनी गोंयचो लोक त्रासान पडलो आहा, हो जो आमचो गोंयचो सरकार आहा तांकां गोंयचें घटक पाडी बूद आयिल्ली आहा. आनी ही पाडी बूद येयली म्हूण कांय व्हडलेशे प्रोजेक्ट तांणी हाडल्यात गोंयची गठन करपाक. आतांच 8 थाराव हांगासर पास केले. हे थाराव पास करपाची गरज ना. जो सादो 5 वर्सांचो भुरगो आमी गोंय तरी सांबाळटले, गोंयची इकॉलॉजी सांबाळटले, गोंयचो एनवायरमेंट सांबाळटले आनी गोंयकारांक सांबाळटले जाल्यार हें सरकाराचें कर्तव्य, जबाबदारी. coal handling transportation, doubling of railway lines, destruction of our pristine trees and pristine forest, diversion of Madey water, Madey river, privatization of 50% of Goa's coast. ह्या आतां गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर उद्योग आनी धंदो करपाक बाय सरल्यात. हांवें काल 3 लेटर बरयल्यात. हांव मुद्दम सांगूं सोदितां. एक श्री नरेंद्र मोदी, प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. एक श्री पीयूष गोयल, युनियन मिनिस्टर ऑफ रेल्वेज. आणि एक प्रकाश जावडेकर, युनियन मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट अँड एनवायरमेंट. म्हाका कांय प्रेसांनी प्रश्न केलो, तुमी प्रायम मिनिस्टराक लेटर कित्याक बरयलां? कांय प्रेसांनी म्हाका प्रश्न केलो. हांव मुद्दम सांगूं सोदितां. हे कांय प्रोजेक्ट काँग्रेसान हाडले. आज सोबे बाजार ह्या लोया मैदानार हांव सांगूं सोदितां की हे जे प्रोजेक्ट आयज आहाय आनी फुडाराक ते हाडपाक सोदताय ते गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर आड. आयज ते गोडे सोशल मिडिया उजार करतात. हांव एक प्रश्न हे बीजेपी लोकांक सांगूंक सोदतां. आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जेन्ना प्रधानमंत्री जालो ताजे जे दोस्त आहा अदानी आनी स्टेट बँकाचो चेअरमॅन आनी दुसऱ्या बँकाचे चेअरमॅन घेवन ऑस्ट्रेलिया गेलो. ऑस्ट्रेलिया गेलो आणि अदानी मोदयान ऑस्ट्रेलिया मध्ये कॉन्ट्रॅक्ट केलो ओवर कोल माइन्स. Australian coal mines are one of the biggest coal mines in the world. हातूंत काँग्रेसाचो आधा. हातूंत काँग्रेसान कितें तरी घातलां. हे नरेंद्र मोदीचे इश्ट जो आखो देश घेवपाक सोदतात
गोंय घेवपाक सोदतात हें गोंयांत चलचें ना. हें गोंयकार जे पर्यान गोंयकारांच्या आंगान रोगतान रगत आहा ते पर्यान गोंयकार केन्ना करूंक दिवचे ना. जेन्ना गोंयचे एक तोर्साद आसली गोंयकाराचेर गोंय व्हरून विलीन करपाक मर्जर ऑफ गोवा गोंयकार उबे रावले आनी गोंय सांबाळलें. जेन्ना गोंयांत चळवळ जाली कोंकणी भास गोंयची राजभास करपाक खुबशे गोंयकारांनी सॅक्रिफायस केलो. पुलिसांच्यो लाटल्यो सोसल्यो, बळगण सोंसली, खुबशे गोंयचे लोक हुतात्मे जाले. पूण गोंयची भास गोंयची राजभास केली. जेन्ना गोंयकारांक दिसलें की आमी युनियन टेरिटरी न्हू, आमकां गोंयचेर हक आसपा जाय, हांव हेचेर उलोवपाक सोदतां. गोंयां घटक राज जावपाक जाय. तर सगळे गोंयकारांनी एक चळवळ केली, गोंयकारांक घटक राज मेळ्ळें. आयज आख्ख्या संवसारांत लुईजीन फालेर सांगना पूण आख्ख्या संवसारांत सगळे देश जे आहा आनी युनायटेड नेशन्स सेक्रेटरी जनरल आंतोनियो गुतेरेस आनी आमच्या प्रधानमंत्र्याक लेटर केलां. कितें म्हणून लेटर केलां? India must stop using coal in production of power. India must stop using coal in industries. आणि महत्वाचें, India must stop giving 7 times more subsidy to Narendra Modi's friend for the production of coal. If you want to have an energy, have natural, renewable energy. समजून घेवपाची गरज आहा. जेन्ना आयज युनायटेड नेशन्स फाटल्या म्हयन्याक प्रधानमंत्र्याक लेटर केलां, प्रधानमंत्र्याक आव्हान दिलां, स्टॉप यूज ऑफ कोल. आज गोंयकार जे मागता तें गोंयकारांचें मागणें न्हू, पूण आख्ख्या जगांत आख्ख्या संवसाराचें मागणें हें समजून घेवपाची गरज आहा. आमी आयज परतून प्रधानमंत्र्याक मागीर पियुष गोयलाक रेल्वे मिनिस्टराक आनी प्रकाश जावडेकराक सांगूंक सोदता, Goa is not a colony of the center. Goa is a full-fledged state. तुमचे अधिकार ना आपले जे प्रोजेक्ट आहा ते हाडून गोंयच्या तकलेर घालपाक. आमकांय अधिकार आहा. आमी जाणा प्रोजेक्ट कोण बरे आहाय आनी कोण प्रोजेक्ट बरे नाय ते. आमचे 2 वास्कोचे भाव उलयले हिंगा सांगपाक विसरले. आयज जेन्ना कोविड पॅन्डेमीक आहा, गोंयांत जरी इन्फेक्शन जालें, वास्को गांवांत. कित्याक वास्को गांवांत लोक आहा, they had been breathing coal, eating coal, and suffering from various lung diseases. And all the international authorities are saying where there is a lung infection, COVID pandemic. So we had the highest COVID infections in Vasco, and unfortunately we have lost highest number of our brothers and sisters in Vasco. कोणी म्हणलें सरकार गोंयच्या लोकांक काबार करपाक सोदता,
कांय लोकांनी म्हाका विचारलें कित्याक सांगलो ना. I want to tell them that in the last quarter, of course I was not here for 10 years because I was serving my party at the national level from 2007 to 2016. पूण जेन्ना पयली विधानसभा येयली हांवें ह्या विधानसभेन सांगिल्लें की डोंट मेक गोवा coal destination. Goa is an international and national tourist destination. Don't make Goa a coal capital. आणि तेन्ना हांवें सांगिल्लें म्हजें वास्को सोडीत तूं वास्को ही चळवळ फाटल्या 5 वर्सां चलता. म्हज्याय मतदारसंघांत दाबोर्ली आकेंबायश दिकारपाल हे जे बाग आहा खुबशे त्रास जाता. आनी तेणें म्हणलें की जेन्ना एक दोळे माजर वयता आनी परतून येता तें काळें जाता म्हणून. आमचे ग्रीन आहाय ती ब्लॅक जाताय म्हणून. सो तर तुवें पार्क केली व्हायट कार बिकम्स ब्लॅक कार म्हणून. आय डोंट वॉन्ट टू मेन्शन एनीथींग अगेन्स्ट द फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हू इज नो मोर. पूण फोकाण केली they didn't take it seriously. Today, after 3 years, I'm telling them, still it is not late. You take a decision and make sure this project is cancelled. Otherwise, we have fought for all of this. Goans language, Goans will die to ensure these projects are no more over here. And Goans will die to fight the coal mafia, to fight the friends of who had been responsible to bring these horrible projects for Goa. आता तुम्ही म्हटले की रेल्वे मिनिस्टराक तुवें लेटर कित्याक बरयल्या पियुष गोयल. पियुष गोयलाक हांवें मुद्दम ही लेटर बरयल्या that you are doubling the railway lines. 3 years back I had told them I am against the coal handling and doubling of the railway lines. 3 दीस आदी हांवें लेटर बरयलें चीफ मिनिस्टराक. If you are not withdrawing the notification you have issued to your collector, we will march them. And सांगपाक खुश भोगता they have not withdrawn the notification yet, but they have withdrawn their decision of starting Davolni railway crossing, closing the Davolni railway crossing. I'm telling you, there is no need of going there tomorrow. Because tomorrow our people of Davolni are celebrating their annual feast. And people of Naveli are starting their annual feast. When the railways start the work, we will give you a call. And you come in thousands. Much more what you have done in Shandor. And stop it. Today, our people are in the celebration. Both sides are the farmers' community. We just finished paddy. Now we have started cultivation of vegetables. I have got a community farm of 450 farmers. Thousands of farmers are earning their livelihood. So I told this government, the proposal of closing the railway crossing at Davolni must be withdrawn. I am happy they have heard and they have withdrawn. And if they start again, we will be there. Because on 23rd of March, I had written a letter to the collector की दावोली क्रॉसिंगा कडेन तुमी जे डबल ट्रॅकिंग करपाक स्टार्ट केलां, that is destroying the vegetable gardens of the people because they were taking heavy machinery. And collector appoil thinga collector AILO, that is exactly 1 year 7 months back. And the very same collector had given a direction to stop the works. Now after 1 year 7 months, the very same collector at the request of this government is telling to continue the work. I am happy they have stopped it.
तिसरें जें लेटर हांवें प्रकाश जावडेकराक हाचे फाटल्यान अर्थ आहा. ही इज अ मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट अँड एनवायरमेंट. गोंयकारांचेर व्हडल्यांतलो व्हडलो घात जो केलो. He gave permission to divert the Made water from Goa to Karnataka. We condemn it. It is a crime against environment. It is a crime against Goa and Goans. Atikun Gorazaha, we have to tell this Daudekar, you please understand Goa. Goa is not a colony of Delhi. आमकां एक स्वाभिमान आहा. आमी गोंयकार, आमी भिवपी न्हू. आनी दुसरे फावटी जावडेकार येले जाल्यार ऑल ऑफ अस विल कीप कॉल टू एन्श्योर दॅट वी डोंट वॉन्ट these leaders from Delhi to come and allow the selling of Goa and selling of Goa's environment and selling of Goa's ecology. आता डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वे गोंयच्या सरकारान परमिशन दिलां. कर्नाटका गव्हर्मेंट हॅज नॉट गिवन द परमिशन. म्हणजे गोंया हांकां सोय भितर मेळना. गोंयकार सोय भितर मेळ्ळ्यार जशें हांवें म्हणलां, हो सरकार आनी केंद्र सरकार गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर उद्योग आनी धंदो करपाक सोदता. दे वॉन्ट टू मेक कॉमर्स एंड बिजनेस ऑफ गोवा एंड गोवन्स. कोणींक सांगिल्लें, बाब सार्दीन, वी आर गोइंग टू गेट अनदर 2 shocks. Shock number 1, they are going to pass a bill in the parliament. आमकडे 110 kilometers of coastline आहा. By that act, 50%, म्हणजे where we have got 110 kilometers of coast, 50% of the Goa's coast will come in the hands of the Port Trust, and they will make the same business of privatizing these beaches, privatization of a coastline and selling Goa. कित्याक गोंय विकपाचें. आता they want to sell railways. They say privatization. They want to sell airlines, Air India. They want to sell everything. And you won't be surprised, they will try to sell Goa and Goans also. Half they have already done. And देखून हांव मागता तुमचें तें की आमकां हे आदानी गोंया नाका. आमकां हेंगेलो उद्योग धंदो हिंग नाका. आमी एक स्लोगन दिवपा जाय, गो बॅक अदानी, गो बॅक कोल माफिया, and we will not tolerate these mafias on the sacred land of Goa. ही भूमी पवित्र भूमी. गोंयची भूमी एक पवित्र भूमी. आणि देखून आमी एक आज ठराव घेवया. It is not possible for everyone to come every time, but a time will come. And that time should come immediately. Let us have a meeting wherever there is a biggest Maidan, whether Azad Maidan or anywhere, and tell the government, don't pull Goans. Don't destroy Goa's ecology, environment, our forest, our farmers, our farming land. You are the traitors. You are, तुम्ही गोंयचें गठन करपाक सोदतात आनी देखून आमी तुमकां गोंयचें गठन करपाक दिवचें ना. ही पाळी बुद्ध तुमची तकलेर आयल्या, ही बुद्ध तुमी भायर काडात आनी जात तितले बेगीन तुमी एक ठराव घेयात टू रिजेक्ट, लॉक, स्टॉप एंड बॅरल ऑल दीस सेंट्रल प्रोजेक्ट्स विच आर इम्पोज ऑन गोवा एंड गोवन्स. देव बरें करूं. देव बरें जावं सर. फक्त आमचे 2 स्पीकर उरल्या. कांयच खिणांनी ही आयची बसका झोपतली. मुखावेले उलोवपी आपयता आदले मुखेलमंत्री आदरणीय प्रताप सिंग रावजे राणेजी. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, गोंयांत करचो आमकां नाका. Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. Only goal. Say no to coal. फक्त आनी एक स्पीकर, लास्ट स्पीकर उरला. नमस्कार माझ्या गोंयकार भावांनो. नमस्कार. आज सांगपाचें म्हणजे अनेक अशी
व्हडली व्हडली गोश्टी आनी एक तरेचे गोंय इबाडून अशी वादळां येवन गेली, गोंयकारांनी ती भायर उडयली. सांगपाचें जाल्यार कांय वर्सां पयलीं एक व्हडली फॅक्टरी हांगा हाडली, ताका लागून पोल्युशन जालें, नुस्तें मेलें, समुद्रान सामकें विकारी म्हणजे विशारी अशें जे पोल्युशन जाता तसलें पाणी सोडून नुस्तें मेलें. तेन्ना गोंयकार उठलो आनी आजूय आमचें गोंय भितर इतली जागृती आसा. फुडल्या आमी कशेंच असली वायट वायट गोश्टी घडोवन दिवचे ना. आयज पोल्युशन कंट्रोल एक्ट कशें आयलें ह्या देशात जाल्यार गोंयकारांक लागून जाय. आज तुमी पळयात फॅक्टरी कसल्योय हाडून हांगा विशारी आनी लोकांच्या आरोग्याक बादता तसल्यो गजाली करूंक दिवंक जायना आनी दिनात आनी हे गोंयकारांक वयता. आमचे गोंयकार सदांच जागृत आसात. आतां मदींच कोण तरी आयलो डबल ट्रॅकिंग करता म्हणून. कित्या खातीर गोंयांत आज लोक जायतो रेल्वेन वयता जावं, पूण आमकां गाडयेचो मार्ग आसा, विमानाचो मार्ग आसा, बोटीन मुंबय वचूं येता, सगळ्या तरेचे मार्ग आसा. परंतु आमच्या ह्या गोंयांत तें मानकुलें गोंय हांगा डबल ट्रॅकिंग कित्याक जाता? हेच्या पयलीं लोक वचनासलो, हांगसून बोमाय वयतालो, बेळगांव वयतालो, जाल्यार हे कोणाक तरी कोळसो आनी कितें घाण वस्तू हांगसून व्हरोंक जाय गोंयांतसून, भायल्यान हाडून गोंयांतसून. आमी तें करूंक दिवचें ना. आज गोंय हें नितळ गोंय, हिरवें गोंय हें आमकां राखून दवरूंक जाय फुडल्या पिढीक लागून. आमकां जशें आमच्या जाणट्यांनी दिल्लें आसा गोंय तें आमी राखून दवरूया. गोंयांत अभयारण्य आसा, जायते ल्हानशा गोंयांत आमी सगळ्या तरेचे प्राणी माता हे ते राखून दवरले. पूण आज कोण तरी एक व्हडलो आदानी काय कोण तो आयला आनी कोळसो व्हरोंक सोदता. ना, आमी तसलें करूंक दिवचें ना. हांगा कोळसो येयलो जाल्यार सगळें काळेंच जातलें. वास्को आनी गांवांनी हें सारकें ना. ह्या तरेन गोंय इबाडूंक आमी दिवंक जायना. फुडल्या पिढीक जशें आमच्या फाटल्या पिढीन आमकां गोंय दिल्लें आसा तशें फुडल्या पिढीक आमी दवरूंक जाय हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. आनी तें गोंय इबाडूंक दिवचें ना आनी नाच. आमी घट रावंक जाय. केदेय लोक येवनी, आमी हालोवंक जायना. आनी ह्या तरेन आज गोंयची सुंदरकाय, गोंयचे हिरवळ, गोंयची रानां पेडां सगळीं आमी राखून दवरूंक जाय फुडल्या पिढी खातीर. आनी आयज आमकां जशें आमच्या जाणट्यांनी गोंय नितळ गोंय दिल्लें आसा तें आमी राखुया. हांव चड कांय उलोवंक इच्छिना. बाकीचे भितर मित्र उलोवपाचे आसात. ही जबाबदारी आमच्या पिढीचेर येता, हें लक्षांत दवरा. फुडल्या पिढीक कशें गोंय दितलें. लोकांनी आमकां म्हणूंक जायना की गोंय इबाडून दिलें. गोंय राखुया.
आनी हें सुंदर गोंय अशेंच फुडल्या पिढीकडे व्हरून दिवया आनी तांकांय तेंच सांगचें पडटलें की अदानी येवं नाल्यार आनी कोण व्हडलो येवं आमी बदशे ना तांकां लक्षांत दवरा गोंय हें सुंदर गोंय आमी राखुया आनी फुडल्या पिढीकय तें आमी तशेंच हो मेसेज दिवया इतकें सांगून हांव जास्त वेळ घेयना आमचे बाकीचेय उलोवपी आहा परंतु आयच्या सरकाराची ही जबाबदारी तांकां हांव बजावन सांगता गोंय इबाडून दिवं नाका तुमकां निवडून लोकांनी दिल्यात गोंय सांबाळपा खातीर ते बऱ्या भशेन सांबाळ आनी फुडल्या देव बरें जावं सर. आता मुखार आपयता काँग्रेस पार्टीचे विरोधी पक्षनेता आदले मुखेलमंत्री बाब दिगंबर कामत. मागता हे सायडीक आमचे जे कोण हांगा उबे आसा तांकां मागता की मुखार येवन तांच्यांनी बसका घेवची. गोंयच्या ऐतिहासीक मैदानाचेर राम मनोहर लोहिया हांच्या उगडासान दवरिल्लें हें मैदान ह्या मैदानाचेर आज काँग्रेस पक्षाची ही अत्यंत म्हत्वाची मिटींग जाता. ह्या मिटिंगेक हजर आशिल्ले गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री बाब प्रताप सिंग राणे, आदले मुखेलमंत्री आनी आमदार बाब लुईजीन फालेर, आदले मुखेलमंत्री आनी आमचो दक्षिण गोंयचो खासदार बाब सार्दीन, आमचो कुर्तोरेचो आमदार बाब रेजिनाल्ड, पक्षाचो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकार, पक्षाचे सगळे फुडारी लिडर्स, यूथ लिडर्स, महिला काँग्रेसच्यो लिडर्स, म्हजे पत्रकार भाव आनी म्हजे मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, 18 जून ह्या राज्यांत क्रांती दीस म्हणून आमी मनयतात. 18 जुनाक ह्याच ऐतिहासीक मैदानाचेर राम मनोहर लोहियान गोंयकारांक एक मंत्र दिलो. तो मंत्र कितें आशिल्लो? जय हिंद हो एक मंत्र आशिल्लो आनी ताणें गोंयकारांक सांगलें तुमच्या काळजा भितर जी स्वातंत्र्याची कीट पेट्टा त्या किटींतल्यान गोंय स्वतंत्र करा आनी तातूंतल्यान 1961 गोंय स्वतंत्र जालें. स्वातंत्र्य सैनिकांनी त्याग केलो, बलिदान दिलें आनी गोंय स्वतंत्र जालें. त्याच ऐतिहासीक मैदानाचेर आज वेळ आयिल्लो आसा परत एक मंत्र दिवपाचो आनी काँग्रेस पक्ष राम मनोहर लोहियाक आमच्या साक्षी दवरून तुमकां एक नवो मंत्र दिता आनी तो मंत्र आसा ओन्ली गोल से नो टू कोल. हो मंत्र राम मनोहर लोहियाक साक्षी दवरून तुमकां सगळ्या गोंयकारांक दिता. हातूंतल्यान कोल हक म्हणटा तो मुळा सकट नेस्ताभूत करपाची आज गरज आसा आनी हातूंत सगळ्या गोंयकारांचो पाठिंबो आसपाक जाय. काँग्रेस पक्ष ह्या मोहिमेक ह्या चळवळीत सदांच मुखार आसतलो अशें स्पश्ट आश्वासन आज तुमकां आमी सगळे जाण हांगा दितात. भारत स्वतंत्र जालो, भारतांत लोकशाही मानली, प्रजासत्ताक देश जालो. प्रजासत्ताक देश म्हणजे प्रजेचें राज, प्रजेन चलयल्लें राज आनी प्रजे खातीर चलयल्लें राज. आज जें राज्य चल्लां हें प्रजे खातीर चल्लां. काळजा हात घाला आनी विचारा हें राज्य प्रजे खातीर चल्लां. प्रजेन जर आवाज उठयलो तो आवाज आयकुपाचें काम हें बरें सरकाराचें आसता. म्हाका याद जाता काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें बा प्रताप सिंग राणो मुख्यमंत्री आशिल्लो. रिजनल प्लॅन 2011 केल्लो. हजारांनी लोक पणजे जमले. काँग्रेस पक्षान लोकांचे आयकलें आनी बा प्रताप सिंग राणान सांगलें रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करया. नवो रिजनल प्लॅन केलो आनी आमी नवो रिजनल प्लॅन केलो. SCZ गोंयांत आमी सँक्शन केली काँग्रेस पक्षान, काँग्रेस सरकारान. केंद्राची स्कीम, काँग्रेस पक्षाचो प्रोजेक्ट SCZ म्हणटा तो, पूण गोंयकारांचो विरोध जालो वेगवेगळ्या कारणाक लागून. काँग्रेस पक्षान आयकलें आनी गोंया हे एकमेव राज्य ज्या राज्यान SCZ तेन्ना स्क्रॅप करपाचें धाडस केलें. कारण प्रजेक जाय आशिल्लें. प्रजासत्ताक राज म्हणजे प्रजेक जाय तें करप, प्रजेचें आयकून घेवप. जें सरकार प्रजेचें आयकून घेना त्या सरकाराक राज्य करपाचो कसलोच अधिकार ना अशें हांव सामपणे सांगता. काळजात हात घाला आनी तुमचे विचारात डबल ट्रॅकिंग कोणा खातीर?
आता खूब जाण म्हणटा डबल ट्रॅकिंग जाय, पॅसेंजर ओडटले. आज सध्या एक ट्रॅक आसा, ताजे वयल्यान ट्रेनी कितले वता कोणे चॅक केला? एक निजामुद्दीन एक्सप्रेस, एक अमरावती एक्सप्रेस, एक वास्को टू पुणे लोकल, आणि खंयचे ट्रेनी त्या ट्रॅका वयल्यान वता? सगळे ट्रेनी कोकण रेल्वेच्या ट्रॅका वयल्यान वता. मागीर डबल ट्रॅक कोणा खातीर तो? कोणाक व्हरपाक, कितें व्हरपाक? आसा त्या ट्रॅका वयल्यान जो कोल वता तो कोल पावना, तांकां ट्रॅक पावना, आनी म्हणून मोठ्या प्रमाणाचेर. कारण गोंयांत कितें हाडटात? फॅक्टरी कर्नाटकांत, गोंयांत थर्मल प्लांट ना, गोंयांत कसले मोठे स्टील प्लांट ना. कोल गोंयच्या पोर्टांत हाडप, आनी आतांच तुमकां हांव शिटकावणी दितां, एक दीस तो मार्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हो प्रायवेटायज जाल्लो, कोणा प्रायवेट मनशाक दिल्लो तुमकां पळोवपाक मेळटलो. आमी सगळे ओगी रावले जाल्यार. कारण गोंयांतले, हिंदुस्थानांतले कितलेशे पोर्ट प्रायवेटायज जाल्या, एअरपोर्ट प्रायवेटायज जाल्या. आतां योजना जाल्यार रेल्वे प्रायवेटायज जावपाचें चालू आसा. रेल्वे आज नाल्यार फाल्यां रेल्वेय प्रायवेटायज. मागीर कितें चलयलां कितें? कसलें प्रजासत्ताक हें? हें प्रजासत्ताक 4 मनशांचें राज? हो 4 मनशांचो देश? भारत म्हणटा तो येदो व्हडलो देश, आनी ह्या देशांत जर तुमी अशे पद्दतीन प्रायवेटायज करपाक लागले सगळें, आनी म्हणून जर हें प्रायवेटायजेशन करून गोंयकाराच्या माथ्यार जर तुमी मारपाक सोदतात, गोंयकार खंयच्याच परिस्थिती आयकून घेवपाना. गोंयकारान हाजे पडली व्हडली व्हडली आंदोलनां केल्या, गोंयकार ओगी रावना. आनी म्हणून ह्या खेपेक सुद्दां हें आंदोलन हे गोंयकार सगळे एकठांय जावन मुखार व्हरतले, ह्या बद्दल इल्लोय दुबाव म्हाका ना. काँग्रेस पक्ष सदांच तांचे बरोबर आसतलो ह्या आंदोलनात. इंग्लिशीन एक म्हण आसा, हेल्थ इज वेल्थ. हांव मुख्यमंत्री आशिल्लो, म्हज्या राज्याक प्रत्येक वर्सा बेस्ट मॅनेज द स्टेट इन हेल्थ सेक्टर म्हणून अवॉर्ड मेळटाले इंडिया टुडेचे वेगळे वेगळे ऑर्गनायजेशनाक. एका वटेन तुमी हेल्थ इज वेल्थ म्हणटात, आनी एका वटेन तुमी गोंयांत कोल हब करतात. हें खंय लागता? मागीर कोल हब जर गोंयांत जालो, बाप संकल्पान सांगलें मार्मुगांवची परिस्थिती कितें म्हाका याद जाता. जयराम रमेश म्हणटा तो काँग्रेस पक्षाचो एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो, तो गोंयांत आयलो 2 दिसां खातीर. हांव ताका घेवन सगळ्याक भोंवलो. आमी काणकोण गेले, काणकोण नुस्तेकारांची घरां दाखयलीं, तेंच्यो झोपड्यो दाखयल्यो. ताका वास्को व्हेलो, वास्को ताका सड्यार गेलो, सड्यार कोणाच्या घरांनी गेले आमी, आनी टेबलाचेर असो हात मारलो, देवता त्या टेबलाचेर, जाल्यार हाताक काळी माती हे लागपाक लागले, पयशाची पावडर. ताणें वेळ केलो ना, ताणें थंयच्यानच म्हाका सांगलें, तूं इमिजिएटली लेटर बरय केंद्राक, सांग की आपल्याक हें मान्य ना म्हणून. आनी म्हाका तें लेटर म्हाका मेळ्ळें 2009 नोव्हेंबर 2009 ह्या दिसा हांवें लेटर बरयलें बाब जयरामाक की गोंयच्या सरकाराक हें मान्य ना, कारण गोंय घेचे टुरिस्ट दोंगर आसात, तुगेल्यो शेतां आसात, नद्यो आसात, हे खंयच्याय परिस्थितींत तुमी लेटर त्या वेळार 2009 हांवें बरयलें. आनी म्हणून म्हाका दिसता काँग्रेसचें सरकार गोंयांत जेन्ना जेन्ना लोकांनी उलो मारला, लोकांनी प्रश्न उठयला, लोकांनी आवाज केला, लोक रस्त्यार आयल्या, काँग्रेसीन तांचे कान दिवन आयकना. तें आयकुवप हें सरकाराचें कर्तव्य आसता, बरें सरकाराचें कर्तव्य. पूण ह्या सरकाराक कांयच पडून गेलें ना, कोणाचें पडून गेलें ना. आज सार्दिनान आज सांगलें पळय, काल एका राज्यान शाळा स्टार्ट केल्यो, काल तुमी वाचलां आसतलें पेपर, एका राज्यान शाळा स्टार्ट केल्यो, आंध्र प्रदेश काय तेलंगणा, एका खंयच्या राज्यान. कितले भुरग्यांक कोवीड जालें, कितले टिचरांक कोवीड जालें, हेडलायन आयल्या. आमकां तें गोंयांत जाल्लें जाय काय कितें? मात तरी विचार करा, भुरग्याचे आवय बापायचें ओपिनियन घेया. आवय बापायचें म्हणणें कितें आसा? खंयचो आवय बापूय भुरग्यांक धाडपाक सोदतलो? थोड्या देशांनी भायर 1 वर्स फ्रीज केलां, फ्रीज म्हणजे एका वर्सा सगळीं भुरगीं आसा त्या लायफ पयलीं काय बाकीच्या पयलीं? लायफ जर गेलो काय उरना मागीर. आनी म्हणून ह्या सरकारान लोकांचें आयकून घेवपाची संवय लावपाक जाय, नाजाल्यार हे लोक आसा ती गोंयची प्रजा आसा ती ह्या सरकाराक परत आनी दवरपाची ना अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून आज हांव हांगाच्यान परत एकदां ह्या सरकाराक शिटकावणी दितां. मोलें हें अभयारण्य बा प्रताप सिंग राणे फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो सामको पयलीं, ताजो फॉरेस्ट हो फेवरेट सब्जक्ट. तो एक झाड मारल्यार सुद्दां बोवाळ मारतालो.
आज कितें तुमी हजारांनी झाडांची कत्तल करतात, हजारांनी झाडांची, आनी गरीब मनशान जर एक दारांत झाड लायलें आनी ताका तें झाड जाणटें जालें म्हणून तो मारपाक परमिशन घेवपाक वचत फॉरेस्ट ताका 10 पावटी मारपाक लायता, 10 पावटी. झाड कोणें लायिल्लें, कसलें, कित्याक कापता, हे प्रश्न विचारता. आनी तुमी एका प्रोजेक्टा खातीर 2 प्रोजेक्टा खातीर हजारांनी झाडांची कत्तल करतात आनी जस्टिफिकेशन दितात. कोण म्हणटा 15,000, कोण म्हणटा 20,000, कोण म्हणटा फक्त 25,000च मारतात. अरे 25,000 झाडां किंवा 20,000 झाडां मारप कसलो प्रोजेक्ट? पावर लायन व्हरपाक 8 वर्सां हांव पावर मिनिस्टर आशिल्लो गोंय राज्याचो. आमी अशी झाडांची नासधूस करून सबस्टेशनां उबी केली ना, आमी अशी झाडांची कत्तल करून लायनी ओडले ना. ऑल्टरनेटिव्ह आसा, सरकारान ऑल्टरनेटिव्ह सोदून काडचे. ज्या ऑल्टरनेटिव्हाक झाडांची कत्तल करपाची गरज ना, पयशे मायज लागल्यार जाता, अशे ऑल्टरनेटिव्ह ह्या सरकारान थंय करचे आनी लायन ओडची. पूण झाडांची कत्तल करचे न्ही. मोलें म्हणजे कितें? मोलें म्हणजे अभयारण्य. थंय महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी हें मोलें आसा. ते भगवान महावीराचो स्टॅच्यू आसा. महावीराक कितें दिसतलें हें पळयलें जाल्यार महावीर कितें म्हणटलो हें कोण तरी चिंतपाक जाय. ते सुद्दां हें चिंतनात. आनी म्हणून म्हाका दिसता आज आमी सगळे गोंयकारांक हांगाच्यान ह्या क्रांतिकारी मैदाना वयल्यान सगळ्या गोंयकारांक काँग्रेस पक्ष उलो मारता की खंयच्याच परिस्थितींत तुमी ओगी राव नाकात. हे प्रोजेक्ट जर जायत आनी गोंयांत जर कोल हब जायत, हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा तें गेलें. हेल्थ इज कोल अशें ताचें घोशण जातलें. आनी म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, हातांत हात घालून हे प्रोजेक्ट आमी अपोज करपाक जाय. गोंय खंयच्याय परिस्थितींत कोलाचो हब जावचो ना हाची खबरदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. आमी लोकांच्या बरोबर आसतले, लोकांक हातांत हात घालून आमी मुखार वतले. इतलें स्पश्ट आस्वासन तुमकां सगळ्यांक दिता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. देव बरें जावं. दिगंबर बाब कामत, ह्या सरकारान गोंयची लोकशाय काबार केल्ली आसा. ह्या सरकारान गोंयचें मनीसपण काबार केल्लें आसा. काळोख रंगार येता तशी रात वाडत वता. खंय तरी फुललेल्या सातवणेच्या उग्रवासांत रातीकय उन्माद चडटा. बुडिल्ल्या सपनांची प्रेतां आतां उफेतात. तांच्या प्रेतांतल्यान फाल्यांचो सूर्य फुटून आयच्या संवसाराक हुलपावन उडोवये. ते राखेंतल्यान मेल्ले मनीसपण परते फुलोये. ते राखेंतल्यान मेल्ले मनीसपण परते फुलोये. ह्या सरकाराक जाग येवये. म्हाका इश्टानो, तुमच्या सगळ्यांचे आभार प्रदर्शन करपाक आपयता उत्तर गोंयचो जिल्हाध्यक्ष विजय बाब भिके. पयले सुवातीर हांव सगळ्या लोकांचे आभार मानता. कारण जेन्ना जेन्ना काँग्रेस पार्टीन उलो मारला, जे स्वतंत्र्या खातीर जावं जाल्यार आनी कित्या खातीर जावं, खंयच्या चळवळीक काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती एक चळवळ, तेन्ना सगळ्यांनी आमकां साथ दिलेली आसा. त्या खातीर सगळ्या गोंयच्या जनतेक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी नमन मारता. तशेंच आमचे हांगातले सगळे लिडर, काँग्रेस पार्टीचे GPCC प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर, आदले मुख्यमंत्री श्री दिगंबर कामत, आदले मुख्यमंत्री श्री प्रताप सिंग राणे, आदले मुख्यमंत्री आमचे लुईदीन फालेरो, मागीर आमचे MP आनी आदले मुख्यमंत्री सादीन बाब, सगळे GPCCचे ऑफिस बेरर, डिस्ट्रिक्ट बेरर,